Carnivala was on direct Carnivala. Speaker sir, as per Rule 49(1), Rule of Procedure of Conduct of the Business of Goa Legislative Assembly, I may be permitted to carry out the correction of the starred LAQ number 2B to a copy 2B and lay the copies of the same on the table of the House. Question number 1, Shri Benji Vegas, Cruz Silva, Antonio Costa, Viresh Borkar, Uriel Lemo. Speaker sir. Yes. I may be permitted to ask question number 1B. 1B. Answer as per computer sheet. Speaker sir, my question is regarding Indian passports, which Goan Indian passports have been surrendered. Discussion call जाले. But I just want to bring to the notice of the government. 2020 928 Goans have surrendered their passport. In 2021, 975 have surrendered their passports, Indian passports. In 2022, 1,285 Goans have surrendered their passports. So in the last 10 years, 28,000 Goankarani have surrendered their passports. And this data, what we have got, which was published by Prudent Media in July 2023. Speaker sir, we had asked the government, is government aware of surrendering the Indian surrendering the passports came? And the reply given to me, the leader of opposition, was on 2nd August to August 23. So the subject matter falls under domain of the Ministry of Home Affairs, New Delhi, and the reply is sought from them. However, the reply is still awaited and hence the information cannot be furnished. My specific question to the Honorable Minister is why Goa government did not take any necessary steps of the increase of surrendering passports by Goans and collect relevant data from the Home Ministry. The fact that Goa government did not write anything to the Home Ministry before the LEQ 76 dated 2 August, which was tabled by leader of opposition Uri Alemo. Speaker sir, surrendering of the Indian passport by Goan, okay, ह्या इश्यूचेर प्रश्न आसा. खरें म्हणजे काल ह्याच इश्यूचेर खूब मोठ्या प्रमाणात डिस्कशन्स हावजान केला ऑन अ प्रायवेट मेंबर बील एडवोकेट कालूस बाब आनी हो कित्याक इश्यू जाता, कित्याक सरेंडर करता आनी सरेंडर केल्या उपरांत कितें म्हणजे आतां कॉम्प्लिकेशन्स कितें जाल्या, कोणी कोणी सरेंडर्स केल्या आनी तांचे पेरंट्स म्हण किंवा भुरगे हांकां फक्त आतां बाब एल्टनाचें म्हणणें आसा की आमी हो इश्यू जो आसा पळय न्ही फक्त रिगार्डींग एसेंब्लीन क्वेश्चन येयल्या उपरांतूच करता अशें तुजें म्हणणें आहा. ड्युरींग द कोवीड पिरियड ऑल्सो ह्या इश्यूचेर आमचें NRI कमिशन हॅड ऑलरेडी रिटन, कारण तेजेर हें लावंक ना तुका, NRI कमिशन हॅव रिटन फॉर द मिनिस्ट्री ऑफ द एक्सटर्नल अफेर्स रिगार्डींग म्हणजे आमचे गोवन हे फॉरेन कंट्रीनी कितले रावता आनी कितें हाजो डिटेल्ड रिपोर्ट जो आसा इट इज अवेटेड. सो दॅट हांव ताका सांगपाक सोदतां की आमकां हो रिपोर्ट एक्सटर्नल अफेर्सा कडल्यान जाता तितके बेगीन आमी फॉलोअप करून घेता आनी वॉट एवर द हेल्प हितूर दोन म्हणजे स्वता सरेंडर करतात आनी ते परत रिवोकूय हेय करतात मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स परत तेजें रिन्यूवूय जायना वय आसा थोड्यांचो. हे सगळे रिलेटेड टू इशू आमी रोखडीच हांवें त्या खातीर म्हटलां की 17-18 ह्या 2 दिसाच्या मदींच मिनिस्ट्री ऑफ द एक्सटर्नल अफेर्स हांच्या वांगडा मिटींग घेवन हे इशू रिजॉल्व करता. काल ऑलरेडी आमी हावजान प्रॉमीस केला स्पीकर सर. स्पीकर सर, म्हगेलें प्रश्न तसो नासलो. म्हगे प्रश्न असो की बाबा जेन्ना LEQ येयलें तुमचे कडेन क्वेश्चन सॉर्ट आउट आन्सर सॉर्ट आउट केले, यू ऑल did not have any sensitive to the Goans. I'll tell you, I'll prove it why, how it is. I'll ask you the second question why, and then I will show you the document what I have received. Speaker sir, my second supplementary is, we had tabled a club question and the reply after that, this assembly which was given to us is, sir, the report from Ministry of External Affairs is awaited. The detailed communication between Ministry of Home Affairs and Government of Goa is enclosed in Annexure A. Then dilo hamkade. Now the communication be attached in the reply is of a letter sent on 17 July 2023. 17 तारखेर जुलाई एक लेटर गायलो आहा
हिंग दिलो आहा तेंचोय मको आहा आय प्लेस इट इफ यू वॉन्ट ऑन द टेबल ऑफ द हाऊस. Reply sent on 70 to Under Secretary Home Vivek Naik to Sri Pratap Singh Rawat, Ministry of Home Affairs, Foreign Division, New Delhi, asking him to give a reply on the view of LQ 7C dated 2/8/23. आता हे एक लेटर दिलो आहा हेजेर एक लेटर दिलो आनी हेजेर तेमी ऑलरेडी बरयलो आहा कि in view of the above subject matter, Legislative Assembly of Goa pertain to MAE, according to MAE, it is requested to provide that inputs directly from Home Department, State Government of Goa. And after that, म्हाका आता 17 July son, म्हाका दिसता August son, तुम म्हाका एक reply दिलो, sir, the subject matter falls under the domain of the Ministry of Home Affairs, New Delhi. पहिले सांगता तुम्ही Home Affairs, External Affairs म्हणून. And then your reply is coming that it is from the Home Affairs. So सरकार म्हाका दिसता गोंयकारांक फटयता वो गुंडायता कित्याक पयलीं तुमी सांगिल्लें it is from External Affairs and then you are saying it is from the Home Affairs. Your reply is given here. And in between that, from July 2023 till date, have you all written anything to the External Affairs or Home Ministry? कितें तरी तुमगेले question sort out केलें तुमी? If it is there, you can place it on the table. Because I have not got any answer. स्पीकर सर, ताणें म्हटलां त्या प्रमाणे इट डील्स विथ बोथ द मिनिस्ट्री, एक्सटर्नल अफेर्स एंड होम अफेर्स. ह्यो दोनूय मिनिस्ट्री हो इशू डील करता. आफ्टरवर्ड्स वी हॅव ऑलरेडी म्हणजे ताज्या उपरांत जो आहा पळय न्ही हें लेटर मेळ्ळ्या उपरांत आय हॅड गिवन द इन्स्ट्रक्शन्स म्हाका दिसता फायलीर आहा होम अफेर्साकूय बरोवपा खातीर. साहेब जुलयान दिल्लो. फ्रॉम जुलय वी आर इन फेब नाव 2024. सो दॅट मिन्स द गव्हर्मेंट इज नॉट सिरियस. ते 100 आनी 2-8 म्हयने जाले. युअर डिपार्टमेंट हॅज नॉट डन एनीथिंग. 8 म्हयने जाले. दॅट इज द रिप्लाय वॉट आय हॅव गॉट. 25 जुलयाक परत कॉरस्पॉन्डन्स जाल्ले. हय, तेच फाटल्यान कांय ना कॉरस्पॉन्डन्स. 18 जुलयच्या उपरांत 8 म्हयने जाले. सो स्पीकर सर, वॉट आय एम ट्रायंग तो टू म्हणटा तसो सेन्सिटीव नाव हे म्हणत काय अर्थ ना, कारण कोविडाच्या वेळार ह्या सगळ्या लोकांक वयल्यान कोविड काबार जालें साहेब. जुलयान हांव तेन्नाच्या सांगता तुका, सेन्सिटीव ना म्हटलें म्हणून सांगता तुका. वी हॅव कॉन्टॅक्टेड फॉर ऑल द पीपल्स एंड दोज आर NRI कमिशन्स आमचो कंटिन्युअसली इन टच. ज्यांचो प्रॉब्लेम्स क्रिएट जातालो तेंचो रिजॉल्व करपा खातीर कंटिन्युअसली वी आर इन टच with both the ministries. So that is what I am saying. No, I just want to bring to your notice that from July till date, no correspondence, nothing has been sought from the government of Goa. स्पीकर सर, हांवें ताका काल एश्युरन्स दिला तशें 100% आमी जो गोवन डायस्पोरा जो फॉरेन कंट्रीनी आसा तांचे जितके इश्यूज आसा, कारण कालच्या कंटिन्युअसली डिस्कशनाच्या उपरांत तांचे सगळे इश्यूज जे आसा हे मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेर्स आनी होम अफेर्स ह्या दोगांय कडेन आमी जाता ती केप्चर करून 16 किंवा 17 किंवा 18 तारखेर जी मिटींग तेजे कडेन घेवन आमी सगळे इश्यूज रिजॉल्व करता. हांव परत एकदां ताका सांगता ह्या विशयी. स्पीकर सर, आता CMन म्हणलां ऑन रिप्लाय टू माय कलीग सेईंग दॅट आफ्टर द कम्युनिकेशन फ्रॉम द मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेर्स ऑन 25 जुलय 2023 ताजे फाटल्यान CMन कित तरी परत बरयलें म्हूण आनी त्या फायलीर आहा म्हणलां. यू सेड इट. हांवें मुगे LAQ नंबर 190 अनस्टार्टाचेर तुवें हांवें जे फायली घायले म्हूण तें इन्फॉर्मेशन मागलोलें आनी हिंग आन्सर दिला नील. सो आज CM म्हणटा ऑलरेडी 25 जुलय जात्री कम्युनिकेशन केलां हे इंडियन पासपोर्ट होल्डर्सां पासत NRI पासत ते फायलींत आहा. मुगे अनस्टार्ट LAQचे नील दिला. CM सर, हे कित चल्लां? आम आज गोंयकारां आज हिंग फटयताय वीथ एश्युरन्सीस. काल एश्युरन्स दिल म्हणलां, जुलयांत एश्युरन्स दिल्ली, फेब्रुवारींत म्हाका सांगताय देर इज नो कम्युनिकेशन. म्हणजे आज आमगेलो हो सरकार आज हिंगा गोंयकारांक NRIंक इंडियन पासपोर्ट होल्डर्सांक आमी म्हणटाय की 70 आनी 5 वर्सांसून 100 वर्स जावपा जाय. स्पीकर सर, पूण आज ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस देर इज नो इन्फॉर्मेशन. करेक्ट स्पीकर सर. आमी सेपरेटली NRI कमिशना कडल्यान बरयलां त्या खातीर दॅट हॅड नॉट कम टू द होम डिपार्टमेंट. NRI कमिशना कडल्यान हांवें हाडपाक लायला. मागीर हांव ताका जाय जाल्यार हांव दिता. सो दॅट मिन्स ऑल दीस इन्फॉर्मेशन नील बरयलें तें रॉंग जालें ना. LAQ आन्सर रिप्लाय केलो तो रॉंग जालो ना स्पीकर सर.
हेजे म्हाका आतां इन्व्हेस्टिगेशन जावपाक जाय. हू इज द ऑफिसर हू रिप्लायड टू दीस एंड वाय ही रोड नील? स्पीकर सर, तो ताका इतके सगळें सांगल्या उपरांत तो हितूरूय बी इन्व्हेस्टिगेशन करता. तो ना सगळ्याक तूं आन्सर जर हिंगा घुसपाय जाय तेगे Speaker, क्वेश्चना तुवें आतां म्हणलं की तुवें Speaker, ऑलरेडी sir. बरयलं म्हण आनी मुगे आयले किंवा तुवें आन्सर स्पीकर सर, हांव परत इंटेन्शन कितें स्पीकर सर? परत एकदा खरें आमच्या इंटेन्शन आमकां जाय इंडियन पासपोर्ट होल्डर्स 12 लाख 2014 सावन 12 लाख इंडियन पासपोर्ट होल्डर्स सरेंडर जाल्ले. आज अमृत काल म्हणटा आमी स्पीकर सर. अमृत काल आमकां कितें जाय? आजादी का अमृत काल. गोंयकार नाकाय अमृत काळ तूं 2047 आमकां गोंयकार नाकाय आनी ताका लागून हें करताय स्पीकर सर. अमृत काळ आजादी का 25 वर्स अमृत कितकोन काळ. चलतले आमी? आन्सर ना स्पीकर सर. स्पीकर सर तो 12 लाख इंडियन पासपोर्ट सांगता पळय न्ही, ते 12 लाख इंडियन पासपोर्ट होल्डर सरेंडर केला. आमकां वी आर मोर 12 लाख अंडर युअर विकसित भारत मिशन विजन Speaker, sir, we are more concerned about our Goan. आणि तुमकां गोंयकारां आणि सपोर्ट it is- करपाक तुमकां 6 म्हयने Speaker, जाले sir, Speaker, आणि तुम sir, फोट मारताय स्पीकर सर. आता ह्या 10 वर्सांनी स्पीकर सर, ते ह्या 10 वर्सांनी फाटल्या 60 वर्सांक ज्यांच्यानी सरेंडर केल्या त्याच्यो गजाली सांगता तूं. त्या ती आजादी का अमृत काल आणि विकसित भारत ह्या 10 वर्साची गजाल आसा. फाटल्या जेन्ना 75 वर्साच्या मदीं 50 वर्सांक जितक्या जाणांनी सरेंडर केल्या तुके अमृत काळाची 25 वर्स उलो आहाय त्या गोंयकार नाकाय. बिलकुल 25 वर्सां 100 वर्स जावपाक आम गोंयकारीक नाकाय. भारत करपाक आम गोंयकार पासपोर्ट दिलो ते पोतून नाकाय. तुक नाकाय गोंयकार आमकां जाय म्हणून तर सांगता स्पीकर सर. क्लियर आन्सर जाय. क्लियर स्पीकर आन्सर सर, एक उत्तर ऐकून घ्या न्ही. मुख्यमंत्री उत्तर तुका वेळ दिता न्ही. स्पीकर सर, 12 लाख जे इंडियन पासपोर्ट होल्डर ज्यांच्यानी सरेंडर केल्या ते गेल्या 75 वर्साची गजाल आसा. तो 75 वर्साच्या सांगता, कारण इट इज कंटिन्यू जो नंबर मेळ्ळा पळय न्ही तो आसा. आमी ह्या 10 वर्साचे जर फिगर विचारत जाल्यार ते 10 वर्साचे फिगर जेन्ना मेळटले पळय न्ही मिनिस्टर ऑफ होम अफेअर आनी एक्सटर्नल अफेअर्सा कडल्यान फुडले फावटी नवीन एखादो प्रश्न घाल नाजाल्यार हांवूच कोणाक तरी सांगता आनी ते फिगर तुका दिता. त्या खातीर तो दाखयता आसतना जशें कितें ते म्हणजे अमृत काल आनी विकसीत भारत जे सांगता पळय न्ही तो ताका दिसता मागीर ते ह्याच 10 वर्सांक गेले काय कितें. ना, लोक कंटिन्युअसली वेगवेगळ्या कारणां खातीर वयता. बट आमी वी आर कन्सर्न अबाउट द जे गोंयकार ज्यांच्यानी आपलो पासपोर्ट सरेंडर केला आसतलो आनी आतां इवन दो म्हणजे तांचे आतां जे प्रॉब्लेम क्रिएट जाल्या त्यांच्या बद्दल आमी सेन्सिटीव आसा. म्हणून तर हांवें सांगलां की जाता तितके बेगीन आमी दोनूय मिनिस्टर कडेन मिटींग. My final assurance. I have a final assurance what I need. Last main question ताज नाही तो Last. Very important. 100 म्हयने जाले हे गव्हर्मेंटान हे पासपोर्ट होल्डरा पासत कांयच केलें ना. पूण तूं आत एश्युरन्स दिता की तूं आत करतलो आनी हे गोंयकारांक तूं साल्वार करतलो. 6 म्हयने तुवें कांय केलें ना. आयज तुगे रिप्लाया काय ना. पूण आयज सोन 10 तारीख सोन तूं गोंयकारा पासत करतलो. अमृत काला बारार हे आमगेले गोंयकार आमचे बारार हे तयारेक आसतले. एश्युरन्स दिता. मातशें उबरावन सांग प्लीज. स्पीकर सर, स्पीकर सर, कालूय एश्युरन्स दिला आनी हांव परतूय सांगता आमकां तेंचे इश्यू रिजॉल्व करपा खातीर अर्जंट मिटींग आमी मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेअर्स आनी होम अफेअर्स हांच्या बरोबर घेता. जाय जाल्यार हांव ताकाय आपयता. स्पीकर सर, तुगे राज्यांक हें वाडलां. स्पीकर सर, तुगे राज्यांक बसून increase, yes, in 2022 कोविडूच जालो. 970, but in your tenure it has gone to 1285. सो आतां राम राज येयलो म्हणटाय तुमी. आतां राम राज येत्या वर्साक आमी चोया नंबर जावता जाल्यार we will see. स्पीकर सर, विरेश बाब 2 मिनट नाका. तुका वेळ दिता म्हणून तुका. Speaker sir, if I may, on point of order. It is disheartening to see that no reply from external affairs Speaker sir, has been sent yes. for such a long My time. colleague was referring to a question raised by leader of opposition who is not present in the house, so that question can't be that. It's a clubbed question, Speaker sir. Cannot be Already taken been out. continued now. You please sit down. It has already been Why allowed. you tell me to sit down? I am talking to the Cruz speaker. Silva तुझा प्रश्न विचार. Sir, it is disheartening to see that no reply from external affairs ministry has been sent for such a long time. स्पीकर There सर, has been no म्हाका follow-up. दिसता लेजिस्लेटिव्ह मिनिस्टरान जो विचारला पळय न्हू ताजेर तुमी सेक्रेटरी कडल्यानूय बी ते हे करून घेवपा जाय आसले. कारण मेन मुवर ऑफ द क्वेश्चन ना जॉयंट जरी असलो जाल्यार मेन मुवर इज द लिडर ऑफ अपोजिशन. मेन मुवर ना. Now it is already gone ahead. बट हांवें त्या खातीर सांगलें द सेक्रेटरी वॉन्ट्स टू नोट दीस एक्चुअली रिगार्डिंग मुवर ना पयलीं सद्या तुवें होट मारलो आहा. तुवें अजून कांय केलें ना. आतां तूं परत ते क्वेश्चन भायर वेंजी वेगस क्वेश्चन बसून घ्या. Speaker sir,
It is disheartening to see no reply from External Affairs Minister has been sent for such a long time, and there has been no follow-up to seek the reply from Goa government. This shows the apathy that we have towards the critical issue. We are losing our citizens, and we are not bothered to find out the reason. In the Rajya Sabha, similar question, Honorable External Affairs Minister replied in August 2023 that Indians surrender passport due to the personal reason. Now, what are these personal reasons? Especially after COVID, he raised Valda, which means that our people do not have faith in the governance, that they will provide better quality of life, including health, education, and employment. My question is, has Goa government failed to ensure these factors properly for its citizens, and what steps the Goa government intend to take to stop this trend? Speaker sir. विरेश बोरकर मांगडात आन्सर सांग उलय स्पीकर सर जो आयज जो आन्सर येयला हितून क्लियर कट कळटा म्हटल्यार इतलो डिले जाला जो रिप्लाय येवपाक लागून एक्सटर्नल अफेर्स अजून पर्यंत आमकां रिप्लाय ना डेटा येवंक ना म्हणटा वेटिंग फॉर द डेटा म्हणटा सो हितून अशें आसा की 2022 45.2% हे पासपोर्ट जे आसा ते सलेंडर जाले 2022 2021 44.9% पासपोर्ट सलेंडर जाले म्हटल्यार 2020 45.3% आणि 2019 64.31% 2018 70.47% म्हटल्यार स्पीकर सर हांगा स्वयंपूर्ण 1 आसलो आनी आतां स्वयंपूर्ण 2 जाला 2.0 जाला सो स्वयंपूर्ण दोनूय स्वयंपूर्णान हे जे पासपोर्ट आसा ते सलेंडर जाल्ले आसा स्पीकर सर आतां भायर वचपाचें कारण कितें आतां जेन्ना आमी म्हणटा वी आर टार्गेटींग फॉर विकसीत भारत विकसीत गोंय जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना खंय ना खंय हे पासपोर्ट जे आसा कोण सलेंडर करपाक जायनासले आतां बाकीचे कलिग्सान सांगलां की कितले पासपोर्ट सलेंडर जाल्या हांव विचारपाक सोदता स्पीकर सर आतां जो डेटा कलेक्शन आसा जो आमचे एम्प्लॉयमेंट हांवें कालूच सांगलां की जो आमकां एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंटाक फंड मायज एलोकेट करपाक जाल्लो मात तो फंड एलोकेट केल्लो ना हांव म्हाजो एक क्वेश्चन आसा तो म्हणजे जो गोंयचो जो डेटा आसा डेटा कलेक्शन कोणान सलेंडर केला आनी कित्याक लागून सलेंडर केला हेजो आजून पर्यंत आमकां आन्सर येवंक ना अवेटिंग फ्रॉम एक्सटर्नल अफेर्स म्हणटा मात गोंय सरकार जो गोंय सरकारचो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज आसा एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज तो डेटा कित्याक कलेक्ट करिना कारण एवरी टायम अशें जाता की आतां बोट दाखयलो स्पीकर सर तेका सांग तो जो सांगता पळय न्ही ताजेर पळय हांव तेका परत एकदां सांगता ओके RPO Panji have received more than 2,000 applications during the last 3 years for the surrender of the Indian passport consequent upon the acquisition of the Portuguese nationality. In the last 3 years, 114 passports have been revoked by RPO. There is a well-defined law in place in terms of the Passport Act 1961 and the Citizenship Act 1955 to regulate the such cases. त्या खातीर हो जो नंबर आहा पळय न्ही दिस इज द रायट फिगर एट प्रेझेंट स्पीकर सर परत तो स्वयंपूर्ण व्हरता तांकां लायता स्पीकर सर कितें लावना आमचे विचारपाचें कित्याक आसा कित्याक आयज गोंय सोडून आयज लोक दुसऱ्या राष्ट्रांत वयता अरे दुसऱ्या देशांत हांव स्पीकर सर हाजेर एक स्पीकर सर हेजेर हो क्वेश्चन स्पीकर सर हांव एक क्वेश्चन विचारता मागीर ताका आन्सर कर स्पीकर लेट मी कंप्लीट जो कोणाक हांगासली आपली सिटीजनशीप सरेंडर करता पोर्तुगीजाक वचून कोण रजिस्टर्ड करता तेजो पासपोर्ट तो आपलो दवरता परत तो जेन्ना रिन्युवलाक येता तेन्ना तो रिवोक केलो वता कारण तेच्या कडेन ड्युएल पासपोर्ट आसा आतां जो स्वताहून विलिंगली कोण थंय गेला नो डावट एल्टनान विचारलें आतां ताका प्रॉब्लेम जाला त्या खातीर तुमी कितें करता डेट वी आर रेडी बट जो तो वयता विलिंगली वता ताका आमी कशें स्टॉप करतले ताका आमी स्टॉप करूंक शकना तेजी विलिंगनेस आसा कोण तरी जॉबा खातीर वतलो कोण आपल्या बेटर प्रॉस्पेक्टा खातीर वतलो कोण तरी फर्दर स्टडी खातीर वेगवेगळ्या कारणां खातीर वतलो बट ताका आतां खरेंच बाबा तो गोवन डायस्पोरा आसा ताका आतां प्रॉब्लेम क्रिएट जाला आनी ही वॉन्ट्स टू सम म्हणजे जेचे कोणाचे पेरंट्स तूं म्हटलें तशें ताका परत येवपाक जाय हे सगळे इश्यूज आमी डील करूं शकता स्पीकर सर बट वयता ताका आमी आडोवंक शकना तो तेजो इंडिविज्युअल प्रश्न आसा तो सरेंडर करून वता ताका आडयतलें कशें म्हाका हेजेर सांगचें म्हाका जाय जाल्यार वेन्यूनय सांगचें वयता ताका कोण आडयतलो आयज पर्यंत गेल्या 60 वर्सांक कोणीच आडोवंक ना
तुवें जे सांगले पळय न्ही आतां राम राज्य आयलां ओके राम राज्यान ताका वचूंक जायना म्हणून करुया प्रयत्न घुसपोवपाचो प्रयत्न करता स्पीकर सर क्लियर घुसपोवपाचो प्रयत्न न्ही स्पीकर सर कोणाक घुसपोवपाचो प्रयत्न करता स्वताक घुसपता पळय न्ही स्वताक घुसपतात ते मागीर अशें उलयतात स्पीकर सर श्री निलेश काब्राल स्पीकर सर निलेश काब्राल स्पीकर सर एक पॉइंट स्पीकर सर जो क्वेश्चन क्लियर आसा नावां डेटा कलेक्शन जाला आनी हांगा रिप्लाय येयला नो प्रपोजल कन्सिडरेशन स्पीकर सर म्हाका विचारपाक क्लब क्वेश्चन स्पीकर सर क्लब क्वेश्चन आसा ऑलरेडी एश्युरन्स दिला स्पीकर सर आमचो क्लब विरेश बाब ते स्पीकर सर बोवाळ मारता क्लब क्वेश्चन आसा क्लब क्वेश्चन आसा स्वतः एकटो 40 मेंबर रिप्रेझेंट करता दिसता स्पीकर सर म्हाजो आमच्या गोंयकाराचे काय संबंध ना दिसता स्पीकर सर ताका स्पीकर सर त्याचे संबंधच ना स्पीकर सर माझे एकूच सांगपाचे आज सरकार आसा की आपण स्वतः विचारतलो आणि तो विचारतलो करतलो जाल्यार हो कसो करता स्पीकर सर स्पीकर सर बसून घ्या एक क्वेश्चन स्पीकर सर कसो स्पीकर सर क्लब क्वेश्चन स्पीकर सर एवरी टाइम पॉइंट ऑफ ऑर्डर किती दावा घेतला स्पीकर सर शंटू दुसरो क्वेश्चन किती उलयता स्पीकर सर त्याचे उलोवपाचे कितें आसा ऑलरेडी माझे विचारले आमी विचारपाचे क्वेश्चन एवरी टाइम ऑलरेडी त्याने I would like to go for star LQ number 2A. Answer as per Because sir, Maka star LQ number 2A. New policy for regulating iron ore dump. हे जे हांवें क्वेश्चन मांडलोल्या हेजे स्पीकर सर जे आन्सर्स दिल्ल्या ते आन्सराचेर देर इज नो सॅटिस्फॅक्टरी आन्सर स्पीकर सर म्हाका कॅटेगरिकली 3 सप्लिमेंटरी क्वेश्चन विचारपाक जाय माय फर्स्ट क्वेश्चन इज हू फॉर्म्युलेटेड द डंप पॉलिसी अँड गिव अस ऑल द पेपर्स कोण फॉर्म्युलेट केली पॉलिसी ताजी पेपर्स ह्या फ्लोर ऑफ द हावसाचेर घालची स्पीकर सर डंप पॉलिसी फॉर्म्युलेट केली म्हणजे मायन्स डिपार्टमेंटान फॉर्म्युलेट केल्या माय सेक्रेटरी इट इज आनी कसले पेपर जाय म्हणजे मायन्स डिपार्टमेंट जे आसा माय सेक्रेटरी मायन्स माय डायरेक्टर मायन्स माय मायन्स होल डिपार्टमेंट ही इज अ व्हेरी मच कॉम्पिटंट आनी तांच्यांनी डंप पॉलिसी तुका डंप पॉलिसी जर मेळूंक ना जाल्यार हांव तुका डंप पॉलिसी दिता आतां म्हाका वाचूंक जाय आसली मातशी माय क्वेश्चन इज हू फॉर्म्युलेटेड गिव मी हू फॉर्म्युलेटेड डिपार्टमेंट when did they have the meetings minutes of the meetings when were the dates how many meetings they had to form this policy हे information सगळे on the floor of the house दी policy ready केली केन्ना मीटिंग जाल्ल्यो कित अजेंडा आशिल्लो कित डिस्कशन जालें मिनट ऑफ द मीटिंग सगळे ऑन द फ्लोर ऑफ द हाऊस दर ही पॉलिसी वयर काडपाक तुमी कित केलें स्पीकर सर डंप पॉलिसी जेन्ना फॉर्म जाता म्हणजे फ्रेम करच्या पयलीं तांच्या मदीं डिस्कशन जाता ताज्या उपरांत येवन ते म्हाज्या कडेन डिस्कशन्स करता मागीर ताजेर कोणाची सजेशन्स आसत जाल्यार आमी विचारता हाजे म्हाका आतां तेजेर म्हणजे डंप पॉलिसी फॉर्म करपाची आयज मिटींग घेतली मिनिट्स बरोवया फुडली मिटींग घेतली मिनिट्स बरोवया चर्चा जाता पॉलिसी करपाक गव्हर्नमेंटाची नथिंग ऑफिशियल बिस्ते बसले गजाल मारल्यो गेले नथिंग इज रिकॉर्डेड नॉट इवन वन मीटिंग इज रिकॉर्डेड स्पीकर सर एक मिनिट कंप्लीट करपाची न्ही कंप्लीट करपाची स्पीकर सर जेन्ना डंप पॉलिसी फॉर्म जाता पळय न्ही आनी तेजी नोटिफायड कॉपी येता ओके तेजेर कोणाक ऑब्जेक्शन तेजेर आनी कितें फायल करपाक जाय जाल्यार तेणी करूं येता म्हाका आतां हें कळना की ताका आजुनूय हेजेर जर ऑब्जेक्शन कितें जाल्यार तेणी फायल कर ती कशी फॉर्म जाली कोणी फॉर्म ऑफकोर्स डिपार्टमेंटान केली डिपार्टमेंटान फॉर्म केला अकॉर्डिंग टू डेट आणि वी हॅव सबमिटेड what is the problem in putting it on the floor of the house minutes of the meeting the minutes of the meeting on the floor of the house कंप्लीट करपाची आमरे प्रश्न विचार न्ही तू स्पीकर सर हाजो ड्राफ्ट वेळ दिता एक सांगता स्पीकर सर हाजो जो ड्राफ्ट घातला आनी मागीर एप्रूव केला पळय न्ही ताजे जाय जाल्यार हांव डिपार्टमेंटाक हाडूंक लायता सगळें काडून आनी मागीर ते दिवपा लायता आत्तां मेळटा ड्राफ्ट बाबा पयलीं केन्ना घातलेली हांवें सायन केन्ना मारल्या आनी परत ती फायनल कॉपी केन्ना हेजे तुका जाय जाल्यार हाडून दिवपा लायता सर आज हे दोन डंप पॉलिसीचेर मिनट्स ऑफ द मिटिंग्स नाय on the floor of the house there is no minutes of the meeting this is very serious कितें draft policy बिस्ती साइन मारला नाका we want to see the minutes of the meetings agenda कित पोस्ट चाललो minutes of the meetings जाच पयल्यो meeting जाच पयलो agenda आसता agenda एक तेकू meeting ना स्पीकर सर before the draft policy even not even one recorded meeting in the state वेगस एकदा कंप्लीट करपाची सर ही पॉलिसी जी कशी आसता ही पॉलिसी फॉर्म करता आसतना आमचे मायन्स डिपार्टमेंट कंटिन्युअसली मायन्स सेक्रेटरी डिपार्टमेंटाचे सगळे कंटिन्युअसली बसून ही पॉलिसी फॉर्म करता ड्राफ्ट पॉलिसी पयली एप्रुवल घेता आणि ताज्या उपरांत मागीर फायनल पॉलिसी आमी पास करता
Sir, I refrain. I oppose this statement. I need an inquiry. We need to find out how this dump policy was framed. Speaker, Where were the sir. meetings happened? Speaker, We need to sir. have an inquiry on this, Speaker, sir, Inquiry because nasta. there is no So, clear answer being given. Speaker, Answer sir. मेळना, Speaker, sir. Speaker, Answer sir, तो- मेळना आमका. Minutes of the प्रत्येक- meetings ना मुळ्ळा, Mr. agenda ना मुळ्ळा, answer मेळना, Speaker, sir. Second question. एक वेन्झी वेगस शांतपणे प्रश्न विचारपाक कळना. Second question. Without knowing the quantum of the dump, how did you do the policy? येस आता सारको उलयलो. आता सारको प्रश्न विचारलो तुम्ही. स्पीकर सर, क्वांटम ऑफ द डंप कितली क्वॉन्टिटी आसा हे फायनलायज करतलो आसत सुद्दां न्ही जाल्यार पयलीं डंप पॉलिसी रेडी करचो पडटा. त्या डंपाचो प्रोफायल स्टडी करपाक जाय, तो परत आसा तशी तेजी ग्रेड स्टडी करपाक जाय. हे सगळें स्टडी करपाकूच होल पॉलिसी जाय आणि ती पॉलिसी असल्या उपरांतूच आमी तेजी क्वॉन्टिटी आसतली, तेजी क्वॉलिटी आसतली, तेजी सायट आसतली, परत तो रिजेक्टेड आसा काय कितें, तो विदीन द लीज आसा काय, तो आउटसायड द लीज आसा, तो प्रायवेट एरियेन आसा काय, तो गव्हर्मेंट एरियेन आसा काय, तो कमुदाद एरियेन आसा, हे सगळें ह्या डंप पॉलिसींतल्यान ताजेर कशा पद्दतीत करपाचें ह्या पॉलिसींत ठरता आणि ती पॉलिसी ठरल्या उपरांतूच तेजेर डिसिजन घेवपाक जाता. आमी पयलीं सगळें स्टडी करतले आनी मागीर डंप पॉलिसी घालतले अशें जावंक शकना. स्पीकर सर, हाज्यो दोन गजाली आसा. हाच्या खातीर पयलीं एकदां डिपार्टमेंट ऑफ द रेव्हेन्यू हांणी एक सर्क्युलर काडलेलो इन द इयर 2013, म्हणजे ज्यांच्यांनी लँड कन्वर्जन करिनासतर ज्यांच्यांनी आपले डंप्स थंयसर घातल्या तेंच्यांनी कन्वर्जन फीस भरची म्हणून हे तेन्ना काडलेले. बऱ्याच जाणांनी त्या अनुसार डंप वेगवेगळे धरून ओके स्पीकर सर हे जे आसा पळय न्हू तेच्यानी भरलेले. बट एस्टिमेटेड डंप्स आमचे कडेन आत्तां क्वॉन्टिटी आसा वीच इज 700 मिलियन टन आमचे कडेन आत्तां, म्हणजे जे गव्हर्मेंट, बट हाज्याय पलीकडे डंप हांव सांगता, दीस इज द एस्टिमेटेड. त्या खातीर म्हणजे आमी तेणी जो विचारला पळय न्ही मिनिट्स ऑफ द मिटिंग्स, ते एका पॉलिसी खातीर मिनिट्स ऑफ द मिटींग लागना. हांवें तेच सांगलां, फक्त आमच्या फायलीन नोटिंग्स आसता वेगवेगळे कडेन जाता. त्या खातीर ही म्हणजे डंप पॉलिसी ताका जायी जाल्यार हांव दिता तेणी काडूं ना जाल्यार. आनी हें जेन्ना आमी हें केल्लें पळय न्ही कन्वर्जन पॉलिसी, ही कन्वर्जन पॉलिसी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाची, हे दोनूय ताका आसा, दोनूय जाय जाल्यार हांव ताका दिता. आनी इट इज एक्चुअली इट इज अ नोटिफायड, म्हणजे हितूर कांयच लिपय सारकें कांयच I need to know very simple things, Speaker sir. I need to know the names of all those persons involved with their qualifications, designations, agenda and the meetings of the minutes. झाले. यो वस्तू तुका सांगले तो स्पेसिफिकली दी, जात तें दी, जायना सांग. It is now here on the floor of the house what you are able to give and what you are not able to give. स्पीकर सर, कितें जालां, तो रावता टुरिजम बेल्टान तेवटेन आनी थंयसर त्यो लिकर पॉलिसी, टुरिजम पॉलिसी, ह्यो सगळ्यो पॉलिसी जाता आमच्यो. ओके, ते आसूं ती हांव खंयची ती सांगना. आनी हे मायनींग बेल्टांत रावता पळय न्ही, म्हणजे निदान मायन्स रिलेटेड असल्या कारणान एल्टनाक थोडेशें खबर आसा ताका मायनींग तेवटेन लागता. ओके, त्या ती मायनींग पॉलिसी स्पीकर सर जी तयार करता ही आमच्या डिपार्टमेंटांतले जे एक्सपर्ट्स आसात आनी डायरेक्टर ऑफ मायन्स जो आमी आसता तो मेळोन ही डंप पॉलिसी तयार करता. नाव दी स्पीकर सर, एक्सपर्टचा नाव जाय. कोण तो एक्सपर्ट नाव जाय आमकां कळो जाय न्हू. लेट्स बी व्हेरी ट्रान्सपरंट स्पीकर सर. कितले लिपोवपा जाय एक्सपर्टा नाव दिवपाक? सगळे हाय मरे भितर बसून नाव दी स्पीकर सर, एक्सपर्टा नाव दी, कळो जाय आमकां. डायरेक्टर इटसेल्फ जो ज्या वेळार डायरेक्टर असता तो करता फायनल. आणि कन्सल्टंट हाडलो भायलो कोण? ना न्हू. भायलो consultant हाडूंक ना आमी. गिव अस द नेम्स नो. Why are you not giving the names? वेगळो आनी Who was your expert? जो डायरेक्टर असता तो मायनींग पॉलिसी फॉर्म करता. एक डायरेक्टर मायनिंग पॉलिसी फॉर्म करपा एक डायरेक्टराक जाता. डिपार्टमेंट करता. डिपार्टमेंट करता म्हणून डिपार्टमेंटाक कोण हू इज द वन हू हॅज डन थिंग इट. डिपार्टमेंटान आमच्या सिनियर जिओलॉजिस्ट असता, ज्युनियर जिओलॉजिस्ट असता, बाकीचे सगळे असता. मीटिंग्स वर हेल्ड विथ GSI and IBM with regards to handling of such dumps. हे कोण आले IBM आतले, GSI आतले, who are the heads who represented to form this policy? Why are we not being transparent, Speaker sir? Speaker He now sign is because sir, give us the names. आमकां आज कोणा जाय on the floor of the house. Speaker sir, there is a big scam behind this formation of Speaker the sir, तो policy has been drafted to favor big mafia, Speaker sir. जी वेगस Transparency is not happening. IBM is the Indian Bureau of Mines. It is a government of India so PSU, public sector undertaking. But the machine नु ते computer नु तो जी वेगस. मुनीस आलो ते मुनशा नाव जाय आमकां. We want to help someone responsible. तुका आन्सर नाका. स्पीकर सर, उत्तर नाका. स्पीकर सर, डंप पॉलिसी जाल्या उपरांत आत्तां आमी IBM इंडियन ब्युरो ऑफ मायन्स हांकां ऑनबोर्ड घेतल्या डंप प्रोफायल स्टडी करपाक.
आनी वीच इज एन PSU पब्लीक सेक्टर अंडरटेकींग गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाचो डंप प्रोफायल तेंच्यांनी स्टडी करून सबमीट करचो जेणे करून तेजी क्वॉन्टिटी कितली आसा क्वॉलिटी कितें आसा ओके हे आमकां इज जातलें फुडले डंप ट्रान्सपोर्ट करपा खातीर हे IBMचें काम आसा हांव तें सांगता डंप पॉलिसी पयलीं फ्रेम केल्या आतां IBMाक आमी ऑन बोर्ड घेतला हांव खंय ना म्हणटा GIS जिओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया Geological Survey of India is again a PSU of the Government of India. For everything, I am asking you specific names of every department. Who was your qualified personnel, sir. or whether you don't have. If you have, you have to place the names. There is clear, transparent here. Please reveal the names of all your department heads who were part of this formation of the policy. So, this sign mali problem na amka. Speaker sir, म्हाका दिसता मुखेलमंत्री जे म्हणटा ते कोंकणीन जर समरायज केलें जाल्यार ते शिता फुडें मीठ खाल्लें आहा ताणें कित्या खातीर पळय हांव कित्याक म्हणटा तें पळय तूं म्हणटा की देर इज अरावंड 600-700 million tons ऑफ आयर्न ओर डंप आतां आमकां फिगर दिला तुवें 733 million tons 33 म्हणल्यार ऑलमोस्ट 1 year एक्सपोर्ट 33 million ton इज नॉट लेस इट इज लॉट हय मरे काबराल डॉक्टर काबराल स्पीकर सर फर्स्ट थिंग अकॉर्डिंग टू मी ही डंप पॉलिसी करता कित्याक आमी जर तर डंपाची क्वॉलिटी आनी क्वॉन्टिटी सबस्टेन्शियल ना जाल्यार वाय वूड वी डू द पॉलिसी एट ऑल फर्स्ट सेकंड एज अ बॅकग्रावंड आय एम गिवींग यू मनोहर पर्रीकारान हे असेंब्लीन म्हणिल्लें आहा की आमचे कडेन हेच फिगर सांगले 733 million tons डंप आसा पूण तातूंत 123 टनूच ओर आहा आनी तो जो आसा तो लो ग्रेड आहा हें मनोहर पर्रीकारान सांगिल्लें हें आहा म्हजे कडेन आन्सर आहा 2013 जेन्ना तें आयलां तेन्ना when he was trying to do that dump policy 733 जर 123 टन्स आसा ओर जाल्यार ताका आनी पॉलिसी कित्याक करूंक जाय येदी व्हडली स्पीकर सर तो सांगता तो सारकें आहा पॉयंट इज इफ यू डोंट नो द क्वॉलिटी एंड क्वॉन्टिटी वाय डीड यू गो टू डू पॉलिसी आय एम नॉट फ्रॉम द मायनिंग बेल्ट आय एम फ्रॉम द रुरल अर्बन एरिया सांग म्हाका वी शूड अंडरस्टँड न्ही आमकां तें डिटेल खबर ना सर स्पीकर सर हांवें एस्टिमेटेड 700 million ton म्हटलां ती फाल्यां सकाळी 800 जावपाक शकता 733 म्हटलो पळय न्ही तुवें ती चडूय जावंक शकता 800 न्ही तेज्या पेक्षा चड जावपाक शकता दिस इज द फर्स्ट तूं माती विकताले मरे सगळी चायना आमची मातीच घेवन वतले नॉर्मल माती मरती तशी पळोवंक गेले जाल्यार स्पीकर सर डंप पॉलिसी करण्या फाटीमागचो 2 उद्देश आसा एक लो ग्रेड आयर्न ओरा डिमांड आसा आनी ताच्या खातीर लो ग्रेड आयर्न ओर हांगासलो वचूं शकता डंप्स जे आसा पळय न्ही तेजो प्रोफायल स्टडी करपा खातीर IBMाक आमी ऑन बोर्ड घेतला प्रोफायल जेन्ना स्टडी करतले तेजी क्वॉलिटी क्वॉन्टिटी कंटेंट हे सगळें जेन्ना समजतले ओके तेन्नाच तो आमकां डंप ऑक्शन करपा खातीर आमकां उपयोगाक येतले तिसरी गजाल हे प्रायवेट लँडाचेरूय आसा गव्हर्मेंट लँडाचेरूय आसा कोमुनिदाद लँडाचेर आसा लिजा भायर आसा आमी जेन्ना हे डंप वेकेट करतले थंयच्यान काडटले तेन्ना ती लँड जी आसा पळय न्ही ती परत एकदां रियूजाक येतली सांगून एग्रीकल्चरानूय बी पयलीं डंप अशें घातलेले आसा ती जर फाल्यां सकाळी आमी बेस्ट आतां माती उबी आहा बेश्टी ती जेन्ना काडली तेन्ना ही लँड जी इतकी म्हणजे इट इज अ लॅक्स ऑफ स्क्वेअर मिटर ऑफ द लँड ही परत आसा तशी एक तर कल्टिवेशनान येवं शकता फाल्यां सकाळी थंय काजी रोवपाक शकता कारण टू एग्रीकल्चरिस्ट यू कॅन सजेस्ट गूड म्हणटा तशें फाल्यां कितें करपाक शकता आनी कितें ना तें कारण ही लँड जर आमी रियूज म्हणजे दोनूय गजाली आसा फाल्यां सकाळी वो लो ग्रेड आयर्न ओर जर गेलो इट इज अ रॉयल्टी इज कमींग फॉर द गव्हर्मेंट इट इज अ बिजनेस एक्टिविटी जातली सगळ्यांक म्हणटा ट्रकवाल्यांक काम मेळटलें कोणाक बाकी मशीनवाल्यांक काम मेळटलें आनी हांगासलो लो ग्रेड आयर्न ओर एक्सपोर्टूय जातलो लँड फ्री जातली ती परत कल्टिवेशन करपा खातीर ताचो यूज जातलो त्या खातीर डंप पॉलिसी जी करून आनी इट इज नॉट फक्त कदाचित तेन्ना तुका आन्सर दिले तो 113 म्हटलं आसतलें बट एप्रॉक्सिमेटली आमचे 123 million tons बट एप्रॉक्सिमेटली आतांच्या आमच्या हेज्या प्रमाणे जे 700 million आहा पळय न्ही तितूर मेजर ओर जो आसा पळय न्ही हो एक्सपोर्ट जावपाक शकता स्पीकर सर ओर एक्सपोर्टूच जावंक जाय थंय स्वयंपूर्ण आनी आत्मनिर्भर कित्याक जायना तूं मेक इन इंडिया कित्याक करना स्पीकर सर ताजें म्हणणें बरें हांगासरूय स्वयंपूर्ण जो आहा पळय लागपाक शकता बट हो जो काम करपाक आनी हेका जें उदक जितकें लागता पळय न्ही फाल्यां सकाळी हो प्युरिफाय करचो पडटा फॉर स्टील इंडस्ट्री एक तर गोंयांत हार्डली 2 ते 3 स्टील इंडस्ट्रीज आसा ते हाय ग्रेड आयर्न ओर यूज करता हो जर परत आमी प्युरिफिकेशन बेनिफिकेशन प्लांटाचेर घालून प्युरिफाय करपा जाल्यार लॅक्स ऑफ लिटर
वॉटर जाय पडटा, परत तेजें पोल्युशन खूब मोठ्या प्रमाणात जातलें, त्याती तेजी प्रोसेसूच जो आसा हो इतलो किचकट आसा. तिसरी गजाल इट इज अ लेबर ओरिएंटेड काम. परत म्हणजे हेजेर सगळे हेजेर काम करपी गोंयकार काय काम करपाक प्रिफर करिना. अगेन इट इज अ रेड इंडस्ट्री. परत त्या खातीर म्हणजे हांगासल्यान तो जर एक्सपोर्ट जालो जाल्यार तो इजिली जातलो आनी वील गेटिंग द गूड रेवेन्यू फॉर द स्टेट. लास्ट स्पीकर सर, एकूच जेन्ना मुखेलमंत्री म्हणटा की 733चे वयर आसूंक शकता, 800 आसूंक शकता, 1000 आसूंक शकता. स्पीकर सर, ऑन द अदर सायड एक्टिविस्ट बी कोण जर आसलो जाल्यार तो कितें चिंततालो हें इल्लिगल एक्सकवेशन चालू आहा म्हणून. तुका जर तुजी कितले क्वॉन्टिटी आहा तीच फिक्स ना आनी ती चड जावंक शकता म्हणटा तूं, जाल्यार नॉर्मल जे ओवर एरिया ना थंय तूं खणटलो आनी ते हातून घालतलो. तें जावंक शकता आनी तें तुजेर एक्युजेशन येवचें न्ही म्हणून बी क्लियर ऑन द नंबर्स. एक्झॅक्टली स्पीकर सर, ताणें जें म्हटलां पळय न्ही, आमी डंप पॉलिसी फायनलायज केल्या उपरांत आतां IBMक जो ऑन बोर्ड घेतला पळय न्ही, तोच हो सगळो डंप प्रोफायल स्टडी करून तेणे डिपार्टमेंटा कडेन सबमीट करचें आनी हो जेन्ना फिक्स जालो काय ना काय इतलेच वर आमी हे एक्सपोर्ट करूं शकता. हाज्या खातीर हे कोणाकूच एक्स्ट्रॅक्शन एडिशन करूंक मेळपाचें न्ही. हे जे डंप प्रोफायल स्टडी करून तेंच्यांनी आमकां तेजो रिपोर्ट दिवचो आनी तेच डंप बाबा तेंच्यांनी प्रोफायल जर स्टडी करून दिला तेच डंप जे आसा पळय न्ही हे गव्हर्मेंट ऑक्शन करतले. हितूर दोन गजाली आसा. एक जे अर्सवायल लीज होल्डर जे आसा पळय न्ही हांच्यांनी प्रायवेट लँडान आपल्याक दवरलेलो आसा, पयलीं काडून घातलेलो आसत जाल्यार तांकां एक वेगळ्या पद्दती ट्रीट करूयात. आनी जे गव्हर्मेंट डायरेक्टली गव्हर्मेंट लँड किंवा कम्युनिटीजात लँडान आसा पळय न्ही तातूंय बी जे आसा पळय न्ही तेय बी आमकां ऑक्शन करपाक मेळटलें. त्या खातीर एट प्रेझेंट आमी जशें म्हटलां की 733 मिलियन टन्स आसा हो गव्हर्मेंटान डिक्लेअर केला. हाज्या फुडें जर आसलो जाल्यार तो आमी डिक्लेअर करतले तेंच्या कडल्यान रिपोर्ट येयल्या उपरांत. येस. डॉक्टर कवराल गेला काल. डॉक्टर चंद्रकांत मातसो बेजार जालो आमचेर आनी खंयच्या खंय पावलो. हांव बेजार जावचो ना भिनाका तूं की तूं अग्रिकल्चरिस्ट न्हय डॉक्टर. स्पीकर सर, हांव फक्त एक म्हायती खातीर 2 मिनटां घेता स्पीकर सर की डंप जे म्हणटा सर स्पीकर सर, हे डंप जेन्ना जाले कित्याक थंय तेन्ना डिमांड नाशिल्लो हे ओराक आनी तेजे खातीर हे डंप जाले. मायनींग प्लॅनान डंप दाखयल्ले आसा. स्पीकर सर, क्वॉन्टिफाय करपाक आनी क्वॉन्टिफाय करून ते दिवपाक ह्यो गोश्टी जेन्ना डिमांड आसा स्पीकर सर तेन्नाच ते करूं शकता. स्पीकर सर, म्हाका एक स्पेसिफीक क्वेश्चन ऑनरेबल मिनिस्टर चीफ मिनिस्टराक विचारपाक जाय की आमी डंप पॉलिसी तेणे सांगले 2013 मनोहर पर्रीकर बाबान हाडलेली आनी कितें चालू आशिल्लें. आज आमी 2024 पावले स्पीकर सर. आनी कितलीं वर्सां लागतलीं सर डंप जे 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 पॉलिसी करून हांवें पयला पॉलिसी स्पीकर सर. हांव आतां लिस्ट पळयतालें 27 लोकांनी एप्लाय केल्लें आसा. 27 लोकांनी एप्लाय केल्ले पॉलिसी भितर आनी दिल्लें आसा. पूण इशू कितें आसा स्पीकर सर, हे 3 म्हयन्याक जर खंयच्या खंय हे जायना फुडें अपग्रेडेशन हे आयर्न ओर कंटेंट जो आसा हे डंपान म्हाका खबर आसा स्पीकर सर, पयलीं बेनिफिकेशन प्लांट आसतले. बेनिफिकेशन प्लांटान ओर धुयताले आनी ऑलमोस्ट 30%, 25% टू 30% टेलिंगा वयतालो. टेलिंग थंय कोणाक नाका आशिल्लें ते देखून टेलिंग काडून स्पीकर सर ते विकला. आज जेन्ना ओवराक डिमांड हाडटा रिवर्स प्रोसेसाक जेन्ना स्टील जाता हे सगळे डंप वयतले स्पीकर सर. पूण आज तितू ग्रेड सर्टिफाय करपाक ह्यो ज्यो गोश्टी आहा ह्यो IBM घेतला म्हणटा ऑनरेबल CMन. पूण म्हाका सांग स्पीकर सर, जेन्ना रेट फायन केल्ली आसा की एक्सपोर्टाक जेन्ना वयता क्वॉन्टिटी FE स्पेसिफायड रेट जेन्ना मेळता जाल्यार इतलो टायम कित्याक लागपाक जाय स्पीकर सर. म्हाका दिसता ऑनरेबल CMन ह्यो कोण आमचे ट्युरिजम बेल्टाचे विचारता आनी कोण अग्रिकल्चर बेल्टाचे विचारता, कोण सेमी अर्बन विचारता. एक्चुली पळोवपाक गेल्यार इवन तेजे विजयाच्या आंगणाक देखून जर काडले तरी वर वता स्पीकर सर. कित्याक गोंयान जे मातयेक देखून सर 48, 46, 40 ग्रेड FE कंटेंट आसता. तो अशें न्ही की गोंयान FE ना अशें स्पीकर सर. सो म्हाजे जितलेच रिक्वेस्ट आहा त्यो सगल्यो टेक्निकलिटीज बऱ्यो आहा स्पीकर सर. केन्ना ऑनरेबल CMन एश्युरन्स दिवचे हावजाक की हे डंप केन्ना खऱ्यांनी चालू जातले एक्सपोर्ट जावपाक हे म्हाका ऑनरेबल CMन उत्तर दिवचें. स्पीकर सर, बाब निलेश काब्राल हांणी विचारला त्या प्रमाणे तेणी एक्सप्लेनूय केलें म्हणजे डंप कित्याक क्रिएट जाले ते आनी त्या डंपाक खऱ्या अर्थात म्हणजे आतां ताका व्हॅल्यू येवपाक लागल्या. ताची तेणी हितूर 2 गजाली आसा स्पीकर सर. एक अर्सवायल लीज होल्डर्स हांच्यांनी आपल्या प्रायवेट लँडान घालून दवरलेले डंप्स, हितूर आमी डंप्स फायनलायज केला त्या प्रमाणे तांचो रेट अजून डिसायड जावंक ना. वी आर डिस्कसींग दॅट. एकदां तो फायनलायज जालो काय आमी जे अर्सवायल लीज होल्डर्स आसा पळय न्ही हांकां जाता तितके बेगीन एक तेजें डिसायड करून म्हणजे एट प्रेझेंट एक्चुअल प्रायस कितें
ही एक्चुअल प्रायस जेन्ना ठरली म्हणजे मार्केट प्रायस कितें आसा ती ठरल्या उपरांत आमी अर्सवायल लीज होल्डराच्या खातीर बेगिनात बेगीन डम्प्स जे आसा पळय न्ही हे डिसिजन घेता आनी दिता सो दॅट म्हाज्या अंदाजान स्पीकर सर विदीन अ मंथ आमी हे डिसिजन घेवपाक शकतले आनी ते आमी चालू करता. नेक्स्ट ही देन आमचो जे गव्हर्मेंटात ऑक्शन करपाक जाय बाकीचे सगळे डम्प्स जे आसा पळय न्ही ताजेर डिसिजन 1-2 म्हयन्यांनी जातली बट डम्प पॉलिसीच्या उपरांत एक्सपोर्ट करपाक 1 म्हयन्या उपरांत म्हणजे तांकां चार्ज जो डंपाचो मेळपाक जाय तो आमी दिवपाक शकतले. स्पीकर सर एकूच म्हणजे इतलेंच सांगपाक जाय ऑनरेबल सीएमाक आमी पयलींच 2012तल्यान आमच्या बेल्टाचे लोक त्रासान पडलेले आसा आनी अनफॉर्च्युनेटली 2024 जाले. स्पीकर सर हांव ऑनरेबल सीएमाक रिक्वेस्ट करता जी पॉलिसी केल्या तेजेर हांव कांय उलयना पूण म्हाका दिसता पॉलिसी फाल्यां चॅलेंज जावंक शकता सुप्रीम कोर्टान वचूंक शकता. एक ओपन पॉलिसीज कर स्पीकर सर जेंकां मायनिंगेन जेन्ना सुप्रीम कोर्टान डिसायड केल्लें की ओवर काडलेलो आनी तो दवरलेलो एक्स्ट्रॅक्शन जो कॉस्ट आसा ₹250 ते मनशाक दिवपाचो आनी जो हायेस्ट ऑक्शन दिता तो एक्सपोर्ट जावपाचो आनी ते IBM रेटीन जेन्ना इनवॉयसींग जाता ते भशेन आमकां रॉयल्टी मेळटले बाकीचे DMF बाकीचे सगळ्यो गोश्टी मेळटल्यो. म्हाजें इतलेंच रिक्वेस्ट आसा सीएमाक ऑनरेबल सीएमाक एज मायन्स मिनिस्टर की ह्यो सगळ्यो गोश्टी बऱ्यो आसा स्पीकर सर पूण म्हाका दिसता एक्स्ट्रॅक्शन जेणे कोणें क्लेम केला आमी काडलेलो तांकां ₹250 दिवपाचे एज पर सुप्रीम कोर्ट की हे कॉस्ट ऑफ एक्स्ट्रॅक्शन आनी बाकीच्यो ऑक्शन करपाचे जे कोण हायेस्ट बिडर दितात तांकां काडपाक परमिशन दिवपाचें कित्याक खूब वर्सां जाले मंदोवी जुवारीन नदयेन म्हाका दिसता ओवर कितलोच वर्स जालो बार्जी वयताल्यो त्यो आतां खंय तरी हो डंप चालू करपाक जाय आमच्या बेल्टाक तेज्या सीएमाच्या बेल्टाक लोकांक त्रास आसा हांव नको कित्याक तो ओगी रावता हे फास्ट करून जाय कोण सांगता कितें सांगता ताका सांगू स्पीकर सर सो ऑक्शन करून काबार करपाचे ₹250 जे कॉस्ट आसा तांकां दिवपाचो स्पीकर सर. स्पीकर सर हाजेर आमी अकॉर्डिंग टू द पॉलिसी जाता तितके बेगीन डिसिजन घेता म्हाका तेज्यो भावना कळटा कारण आमकां बेगिनात बेगीन हें सुरू जायत जाल्यार इकॉनॉमीक एक्टिविटी जी आसा पळय न्ही पुराय मायनींग बेल्टान चालू उरतली बाय टेकींग हे कन्सिडर करून आमी जाता तितके बेगीन डिसिजन घेता. विरेश कोलकर. स्पीकर सर म्हाजो स्पेसिफीक क्वेश्चन आसा वॉट मेकॅनिझम ऑर instruments does the department have to measure the quantum of mining dumps आणि कितले total notified mining dumps आसा गोंयभरान notified स्पीकर सर आमी IBM इंडियन ब्युरो ऑफ मायन्स हांकां ऑन बोर्ड घेतला हे डंप प्रोफायल स्टडी करपाक एट प्रेझेंट आमच्या कडेन जो एस्टिमेट आसा वीच इज 700 मिलियन टन्स आसा म्हणून आमच्या कडेन एस्टिमेट आसा बट ताज्या भायरूय बी IBM एकदां घेवन आमी दॅट वी वील व्हेरीफाय आनी परत एकदां ताजो फिगर टोटल लोकेशन्स कितले आसा टोटल लोकेशन्स तुका आत्ता नंबर मेळपाक कठीण ते 180 लोकेशन 180 notified श्री एल्टन डिकोस्टा. नॉट नोटिफायड अजून पळोवना श्री एल्टन डिकोस्टा. आणि स्पीकर सर आणि जो आन्सर आसा तो एक जालो एक मेकॅनिझमाचो सांगला स्पीकर सर श्री एल्टन डिकोस्टा. स्पीकर सर IBM इंडियन ब्युरो ऑफ मायन्स राईट नाव मायनिंग डिपार्टमेंटाकडे मेकॅनिझम वी हॅव डीड द सर्वे बाय आवर ओन डिपार्टमेंट ISLR आमचो सर्वे सेक्शन आहा सर्वे सेक्शनान वचून सर्वे केला ओके आणि वो सर्वे करून त्याच्यानी 180 लोकेशन कितले सर्वेयर आसा आम्ही ISLR कितले सर्वेयर आसा आमच्याकडे एक सर्वेयर आहा आमच्याकडे एक सर्वेयर आहा एक सर्वेयर अख्खे मायन्स इतले ISLR ची मदत घेतलेली जेन्ना हे सर्वे केला तेन्ना आता नाही आम्ही पहिली ISLR ची मदत घेतलेली हे सर्वे करता बट आता येदो व्हडलो मायनिंग डिपार्टमेंट आसा श्री एल्टन डिकोस्टा. येदो व्हडलो मायनिंग डिपार्टमेंट एक सर्वेयर आसा एज पर मिनिस्टरान सांगला त्या भशेन स्पीकर सर हो रेव्हेन्यू जनरेटिंग मॉडेल आसा सर्वेयर एकटोच आसा सो हे डंप और कोण सर्वे करतलो स्पीकर सर म्हाका दिसता एकूच सर्वेयर आसा प्रश्न दोन आसा स्पीकर सर म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हे पाटी तरी ऑपोजिशनाक एप्रिशिएट करपाक गरज आहा कित्याक सांगता हो आमगे काँग्रेसाचो सरकार 10 वर्स पयलीं 35,000 कोटी म्हणून पडलो सो 35 आम तुका कित्याक क्लियर करूंक जाय सो यू शूड बी सेफ ऑन युअर सीट यू शूड एप्रिशिएट अस बिकॉज हो डंप पॉलिसी जाता कित्याक 35,000 कोटी म्हणून सरकार एक पळो थिंगसून 350 कोटी जाले 350 कोटी जावन आतां आफ्टर 350 crores what you could collect is only some 190 crores 271 crores अजून पेंडिंग आहे सो दॅट इज वाय यू शूड एप्रिशिएट इट बिकॉज वी आर पुटिंग यू ऑन द राईट ट्रॅक स्पीकर सर आतां निलेश बाबान म्हणला की सेमी अर्बन ट्युरिजम बेल्टांतल्यान हे उलोवपाचें तांकां व्हडली हें ना म्हणून सो म्हाका दिसता हे जे तुमगेल्या डंप पॉलिसी केल्या तितून कोण आसता ही फॉर्मुलेट करपा आतां पेन्सी बाबान सांगले ते प्रमाणे डायरेक्टर आहाय
कोण तुगेले IAS ऑफिसर आहाय सिनियर स्केल ऑफिसर्स आहाय ते आर दे एक्सपर्ट इन दिस मायनिंग mining sector, so they can formulate this policy, because you all are saying that semi-urban tourism department उलोवपा व्हडली तितून म्हायती ना म्हूण. So this senior तुगे कोण department senior scale officer are there capable, and मुद्दम सांगता when you are giving this dump policy and जेन्ना तुम auction कोताय, there is one company out of 271 crores, only one particular company owes around about 171 crores. एक कंपनी आहा 170 आणि 1 crore almost एक वेदांता, they are there, they have, and you all are, again you will allow them to take part in the auction. श्री अल्टन डिकोस्टा स्पेसिफिक तुझा प्रश्न ना हांव तेका लागून सांगता, बिकॉज हे मायंड डम्प पॉलिसींग Yes. आणि आज केदोण जाता तूं म्हाका स्पेसिफीक डेट दी, हे केन्ना स्टार्ट जातलें, Yes, आज okay, जातलें फाल्यां yeah. जाता काय म्हण दीस, माननीय मुख्यमंत्री when we will auction this. सर हांवें आतां बाब निलेश काब्रालाक सांगला त्या प्रमाणे विदीन अ मंथ वी आर गिवींग फर्स्ट जेंका आमी ऑक्शन जे डम्प्स हे फायनलायज करपा जाय पळय ते फायनलायज करता, एका म्हयन्या भितर विशय सुरू जातलो डंपाचो. स्टार्ट क्वेश्चन नंबर 3 श्री डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टे. Question 3B, construction of modern fire station at Bicholi. 3B. Yes, 3B. स्पीकर सर, आन्सर एज पर कॉम्पिटिशन. Speaker sir, हे जे modern fire station आसा, हाचे फाउंडेशन स्टोन आमचे एक्स चीफ मिनिस्टर स्वर्गीय मनोहर भाईन 16 जानेवारी 2019 घातलेले, आणि मागीर हाचो जो कॉन्ट्रॅक्ट आसलो त्या कॉन्ट्रॅक्टराचो हे आसा तो टर्मिनेट केल्लो 31 जुलय 2019. परत तांच्यांनी रिटेंडर केला आणि तो परत आता दिला 8 मे 2023 आणि 7 ऑक्टोबर 2024 सोंपोवपाचो केला. म्हजो पयलो सप्लिमेंटरी क्वेश्चन, 2019 हे फायर स्टेशनाचे फाउंडेशन स्टोन घातले, ताचो कॉस्ट आसलो तेन्ना 11,27,90,204 रुपया. एक कॉन्ट्रॅक्टराक तांच्यांनी टर्मिनेट केलो. फर्स्ट ऑफ ऑल जेन्ना अशें GSIDC प्रोजेक्ट करता आनी असो डिले जाता, त्या प्रोजेक्टाचो ऑडिट करता काय, आनी तो ऑडिट करून फायंड आउट करता हातून कॉन्ट्रॅक्टराचो इश्यू आसा, कन्सल्टनाचो आसा काय त्या GSIDC ऑफिसरचो, अशें कितें जाता. आनी दुसरें म्हणजे 4 वर्सां कित्याक लागली एक कॉन्ट्रॅक्टर टर्मिनेट करून दुसरो कॉन्ट्रॅक्टराक परत इन्स्टॉल करच्या खातीर. स्पीकर सर, एक म्हणजे आमी एक तर कन्सल्टंट अपॉयंट करून ह्या पुराय प्रोजेक्ट जे आसा पळय न्ही, ते सदांच ताजो डिजायन ड्रॉईंग काम हे सगळें घेवन मागीर एप्रूव करता आनी ताज्या उपरांत आमी कॉन्ट्रॅक्टर ऑन बोर्ड घेता. असो जेन्ना कितें प्रकार जाता पळय न्ही, तेन्ना आमी ऑलवेज तेजो रिपोर्ट जो आसा हो कन्सल्टंटा कडल्यान सेपरेटली घेता, कॉन्ट्रॅक्टराची बाजू आयकून घेता, बट हाजेर ओवरऑल रिपोर्ट जो करता म्हणजे आमी तेका टर्मिनेट करच्या पयलीं वी आर गिवींग हिम द ऑपॉर्च्युनिटी. ओके, ताका परत एकदां काम करपाक आनी येते. आनी स्पीकर सर, म्हाज्या अंदाजान तांच्यांनी म्हटल्या त्या प्रमाणे ताका 4 वर्सां लागोंक ना, ताका म्हाका दिसता 19, 20, 21, 22 ताका टर्मिनेट केला आमी 23. हे सगळो प्रोसेसूच कंप्लीट करपा खातीर इट टेक्स द म्हणजे ताका पयली ऑपॉर्च्युनिटी तेणी काम बंद केल्या उपरांत 1 वर्सान टर्मिनेट केला विदीन अ इयर. पयलीं तेणी काम बंद करूंक नाशिल्लें, तेन्ना तो हळू काम सगळें करतालो आनी पूर्ण बंद केलें विदीन अ इयर ताका आमी टर्मिनेट केलो. स्पीकर सर, क्लियर कट आन्सरान मेन्शन केल्लें आसा 31 जुलय 2019 कॉन्ट्रॅक्ट टर्मिनेटेड म्हणून केल्लो आसा, आनी आज जो परत दिला असो आसा तो कॉन्ट्रॅक्ट दिल्लो आसा तो 8 मे 2023 दिल्लो आसा. म्हाका दिसता सरान कॅल्क्युलेशन करपाक जाय, आनी हो जो टायम आसा तो खरोच 3-4 वर्सां जाल्या. दुसरें एक्शन टेकन रिपोर्ट आसा 2020-21, 21-22 ह्या एक्शन टेकन रिपोर्टान ह्या फायर स्टेशनाचें कांयच ना. जेन्ना मागीर हांव इलॅक्ट जावन आयलो, पर्सनली फॉलो केलें हांव, म्हणजे CMाकय थँक्यू म्हणटा, तेन्ना ते एक्शन टेकन रिपोर्टान आयला 22-23 आनी 23-24. म्हणजे म्हाका कितें एक प्रोजेक्ट सुरू केलो आनी तो जर प्रोजेक्ट तसो दिलो आउट ऑफ सायट आउट ऑफ मायंड जाला, एक्शन टेकन रिपोर्टान सुद्दां ना. म्हाका एकूच विचारपाक जाय, GSIDCचे जे प्रोजेक्ट आसा ते ऑन टायम स्टिप्युलेटेड 2020 पर्यंत कितले कंप्लीट जाला? वॉट इज द सक्सेस रेट ऑफ GSIDC प्रोजेक्ट ऑन टायम कंप्लीट? स्पीकर सर, हो क्वेश्चन हेका रिलेटेड ना, तो कम्प्लिटली डिफरंट क्वेश्चन आसा. कारण GSIDCचे प्रोजेक्ट म्हाका दिसता आमचे 200 ते 250 प्रोजेक्ट चलता
आणि ते जर ताका ऑन ट्रॅक किंवा ते बाकीचो सगळो तो वेगळो विशय तेंच्यांनी वेगळो प्रश्न विचारचो कारण हो क्वेश्चन विच इज स्पेसिफिकली रिलेटेड टू ओनली टू द बिचोलीम फायर स्टेशन आणि कशें आहा डॉक्टर चंद्रकांत शेटये फॉलोअप करपाचो त्यांचो हे जो आहा पळय न्ही हातखंड हां हो शब्द सारको फॉलोअप करपाचो हातखंडांचो एकदम बरो आसा म्हणून ते कंटिन्युअसली फाटलो आमदार मातसो तो फॉलोअप बीन सारको करिनासलो ओके हो आमदार बरें फॉलोअप करता सो दॅट वील कंप्लीट दीस प्रोजेक्ट ओके एज अर्ली एज पॉसिबल हांव तांकां सांगता जाता तितके बेगीन प्रोजेक्ट कंप्लीट करुया. स्पीकर सर आणि एक म्हजो प्रश्न उरला जो कॉस्ट त्यांनी आम्ही पयलीं सांगलेले न्ही 11,27,00,000 हो आता कितलो एस्कलेट जाला माझो हो प्रश्न विचारपाचो एकूच एम कितें आसा अशें जर प्रोजेक्ट डिले जावन आमचो कॉस्ट एस्कलेट जाला परवाच आतां आमच्या बस स्टँडाक 20 कोटी सीएम सरान बजेटरी एलोकेशन केला तो पयलीं प्रोजेक्ट आसलो 16 कोटीचो आतां 20 कोटी हे सरकाराचे लोकांचे पयशे इतले वता सो ह्या प्रोजेक्टाक कितले लोकांचे एक्स्ट्रा पयशे गेल्ले आसा बिकॉज ऑन टायम डिले ऑन टायम कंप्लिशन जावंक ना म्हणून प्रोजेक्ट. स्पीकर सर हाजी कॉस्ट म्हाजे कडेन आत्ता ना बट डेफिनेटली इट इज अ 10% कॉस्ट आसा कारण 4 वर्सांनी जेन्ना परत प्रोजेक्ट जाता तेजो मिनिमम टू मिनिमम 10% इन्क्रीज ह्या प्रोजेक्टाच्या कॉस्टान जातलो हाजो अंदाज आसा म्हाका त्या खातीर हांव जाय जाल्यार एक्झॅक्टली फिगर दिता बट हांव एक एश्युरन्स दिता हो प्रोजेक्ट कारण फावंडेशन स्टोनाक स्पीकर सर हांवूय गेल्लो थंयसर बाईंच्या बरोबर हांवूय आसलो तेन्ना त्या फावंडेशन स्टोन घालतना आनी हे फायर स्टेशन फक्त म्हणजे बिचोले पुरतेच नाही माझ्या मतदारसंघाक फायर स्टेशन लागता पुराय बिचोले तालुक्याक हे फायर स्टेशन लागता आणि इट इज व्हेरी मच इम्पॉर्टंट कारण पुराय इंडस्ट्रियल इस्टेट म्हणा मायनिंग बेल्ट म्हणा आणि त्या पुराय बेल्टात तशें आसलेलें एकूच फायर स्टेशन पयलीं अप टू 70 पर्यंत कॅटर करी आतां 70 तशें वेगळें फायर स्टेशन जाला बट पयलीं पुराय म्हणजे दोनूय तालुक्यांक कॅटर करपाक एकूच आशिल्लें आणि आतां म्हणजे आफ्टर ऑल नॉर्थ दोनूय तालुक्या खातीर इम्पॉर्टंट असलेलो प्रोजेक्ट जाता तितके बेगीन आणि प्रोजेक्ट कंप्लीट करून घेतो स्पीकर सर. लास्ट क्वेश्चन सर म्हजो निलेश काब्राल सर म्हजो लास्ट आसा सप्लिमेंटरी थर्ड क्वेश्चन स्पीकर सर एक मिनिट ताजो लास्ट क्वेश्चन स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर करपाक हे काडपाची गरज ना स्पीकर सर हो कोण स्पीकर सर माझे पॉइंट ऑफ ऑर्डर करपाक हो कोण पॉइंट ऑफ ऑर्डर खंयच्या सेक्शनात हो कोण सांगता माझे पॉइंट ऑफ ऑर्डर करपाक हो कोण स्पीकर सर हांव आमदार गोंयचो तो आज स्वातंत्र्याचो आमदार आसतलो तेन्ना बरें उलयता ना बसून घेत रुरल अर्बन विचार म्हणून आता कसो उलोवंक शकता तो चंद्रकांत शेट्टे. लास्ट प्रश्न हो प्रोजेक्ट सर तुम्ही सोंपता म्हणून 7 ऑक्टोबर 2024 सांगला आणि अजून पर्यंत काम फक्त 12% काम झाला. आता ह्या फुडल्या म्हयन्यान ऑक्टोबर म्हणजे आणि उरले कितले 7-8 महिने म्हणजे 8 महिन्यांनी तुम्ही उरलेले सगळे 90% काम करतले काय हे उत्तर दिवपाक जाय म्हणून दिला. स्पीकर सर आमचो टार्गेट जो आसता आमी कॉन्ट्रॅक्टराक एक टार्गेट डेट दिता ह्याच एरियेंत ह्याच टायमान स्टिप्युलेटेड टायमान तेणी तो प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक जाय ती टार्गेट डेट दिल्ली आहा ओके. ह्या प्रोजेक्टाचे रिसेंट फोटोग्राफ्सूय हांवें हाडल्या हांवें सकाळीच तुमचो क्वेश्चन येयल्या उपरांत की पळोवपाकूय पळोवन आयला सर हय हांवेनूय ताका क्वेश्चन आयल्या उपरांत सगळे फोटोग्राफ्स म्हाका धाडून दी म्हणून सांगलेले ओके. मेजर म्हणजे तेजो स्लॅब वर्क वयलोय जाला त्या खातीर बाकीचें काम करपाक तशें एक 7-8 महिने वयतले खरें पण आमी टार्गेट डेट जी दिता कॉन्ट्रॅक्टराक ती हांगासर घालता त्या ती तरी सुद्दां हांव फॉलोअप करूंक लायता आनी बेगिनात बेगीन कंप्लीट करपाक लायता. थँक्यू सर. स्पीकर सर क्वेश्चन विचार तू रागार बी आहा स्पीकर सर तू रागार बी आला स्पीकर सर हांव उत्तर जे हॉनरेबल सीएमान दिला तेजेर हांव पळयतालो स्पीकर सर आन्सर ऑफ ई आन्सरान स्पीकर सर दिला balance work awarded to the contractor Mrs. K Construction is carried out as per the terms and conditions of the work order. Copy of the work order issued to Mrs. SK Construction as per Annexure 1. The Goa State Development Corporation had issued show cause notices to defaulting contractor and the contract was terminated. And the contractor was blacklisted for a period of 1 year from quoting of further GICD's works. The balance work was retendered at risk and cost of the difficult contract. म्हाका कळना स्पीकर सर हेजो आन्सर म्हाका मिनींग कळना स्पीकर सर. एक म्हणटा न्यू टेंडर काडलो आनी एका म्हणटा रिस्क एंड कॉस्ट म्हणटा स्पीकर सर. जो कॉन्ट्रॅक्टर 4-4 वर्सां काम करूं शकना आनी तेजे प्रायज जे तेन्ना सपोज जे मटेरियलाचे कॉस्ट आसलो सपोज 10 रुपया 6 वर्सांनी 10 रुपया उरता स्पीकर सर.
कसलो आन्सर स्पीकर सर हो रिस्क एंड कॉस्ट म्हणटा सर स्पीकर सर म्हणजे न्यू कॉन्ट्रॅक्टर रिस्क एंड कॉस्टाचे पयलींचे कॉन्ट्रॅक्टरांनी घेतलो स्पीकर सर म्हाका समजना उत्तर स्पीकर सर ऑनरेबल सीएमान मातशें क्लॅरिफाय करचें आनी आमचे विजय बाब जो डॉक्टर सॉरी एग्रीकल्चरिस्ट आसा ताका आपणाचे प्रश्न विचारूं सर आमी आमचे प्रश्न विचारता स्पीकर सर ते तगल्यान धर स्पीकर सर हे काम जे आसा पळय न्ही आमी परत रिटेंडर केलां ओके रिटेंडर करून SK कन्स्ट्रक्शन ह्या कॉन्ट्रॅक्टरांत घेतला आनी तेणी बाकीची सगळी कंडिशन्स जी आसा पळय तेणी ओके केल्या म्हणून ताका अवॉर्ड रिस्क एंड कॉस्ट म्हटल्यार कितें सर रिस्क एंड कॉस्ट जेन्ना ओल्ड कॉन्ट्रॅक्टर सोंपता रिस्क एंड कॉस्ट म्हटल्यार स्पीकर सर कितें तेणी व्हेरीफायड करून घेतला रिस्क एंड कॉस्ट म्हणजे फुडें प्रोजेक्ट जो आहा पळय न्ही हाजी स्टेबिलिटी बाकीची सगळी रिस्क तेणी घेवपाक जाय म्हणून रिस्क एंड कॉस्ट स्टार्ट क्वेश्चन 4 Speaker, सिल्वा I may be permitted to take question number 4A. 4A स्पीकर सर आन्सर एज पर कॉम्प्युटर शीट स्पीकर सर आयज गोंयांत रेंवन बंद जावन सगळ्यांक प्रॉब्लम जालें जे घरां स्टार्ट केलीं कन्स्ट्रक्शन करपाक तांची कंप्लीट जायनाय पण स्लॅब मारले ते स्लॅब घालपाक मेळनाय आयज जी क्वॉलिटी आनी क्वॉन्टिटी कितें येता ती सारकी ना आयज रिवर डिसिल्टींग पासून जाता ती मिक्स जावन लोकांक सप्लाय करतात 3 म्हयने 20,000 ट्रक मेळटात आयज 30-35 पडला हेका लागून आयज लोक त्रासान पडला आयज जे अट्टल आसता ती स्किमीचे पासून जे रिपेर घेतली ते 1.5 लाखाची 3 लाखाची ते पासून कंप्लीट करपाक जायना म्हाका जाण जावपाक जाय ही नॉर्मल जावपाक गोंयांत रेंव आदले रेट देंवोवपाक कितें स्टेप्स घेतल्यात स्पीकर सर एक म्हणजे त्यांनी सँडाचो विशय जो काडला पळय न्ही हे एक तर सँड कंटिन्युअसली पयलीं आमच्या वेगवेगळ्या रिवरांतल्यान काडटाले काही लोक म्हणजे हे एक्सेस करपाक लागले चूक न्ही की खूब मोठ्या प्रमाणात पंप पयलीं ट्रेडिशनल सँड काडपाची पद्दत आशिल्ली जी स्वता बुडोवन सँड काडटाले किंवा कोण्यांनी आपले डबे बांदून काडटाले मागीर थोडे पंप लावपाक लागले आनी पंप लावन कंप्लिटली सक्शन करून ते काडप आनी हेजो इम्पॅक्ट एनवायरमेंटाचेर जावपाक लागलो न्हंयच्यो दोनी बांद कोसळपाक लागले मानसो हे जावपाक लागल्यो सो डॅट थोडे लोक हायकोर्टात गेले आनी हायकोर्टाचें पिटिशन विच इज नंबर 14 ऑफ द 2018 फायल्ड बाय द गोवा रिवर नेटवर्क प्रोटेक्शन डायरेक्टेड टू द डिपार्टमेंट हायकोर्टाच्या डायरेक्शनाच्या प्रमाणे ही सँड सगळी बंद करची पडली आनी पुराय गोंयांत ती वेळच्या वेळी हायकोर्टान स्पीकर सर वेगवेगळे डॉक्युमेंट सबमीट केल्ले आहा सँड काडटा ते पंप काडटा ते सो डॅट हायकोर्टान इन्स्ट्रक्शन दिल्या उपरांत स्टेट गव्हर्मेंटान सगळी रेंव बंद केली ताज्या उपरांत स्पीकर सर आमकांय खबर आसा की रेंव गरजेची आसा रेंवे शिवाय जावपाक शकना म्हणून एक गजाल आमी एनआयवोन स्टडी करपाक लायली आनी तो रिपोर्ट जो आहा तो सबमीट करपाक लायलो शाफोरा रिवर आसतली परत मांडवी आसतली जुवारी आसतली ह्या रिवरांचे रिपोर्ट जे आसा पळय न्ही ह्या रिवरांचे रिपोर्ट दिल्या एनवायरमेंट क्लियरन्स करपा खातीर कलेक्टर सावथ आनी कलेक्टर नॉर्थ हांच्यांनी एप्लाय केला म्हाका दिसता फुडलो 1 म्हयनो तो 1.5 म्हयनो वयतलो जेणे करून आमकां तांकां ऑफिशियली लायसन्स तांकां दिवन ही ऑफिशियली रेंव चालू करपाक मीनवायल आमी डायरेक्टर ऑफ मायन्साच्या वतीन जी भायली रेंव म्हणजे स्टेटीन जी रेंव येता आयदर कर्नाटकांतल्यान किंवा महाराष्ट्रात जी लिगल सँड थंयच्यान येता तांच्यांनी DMG कडल्यान पासीस घेवन ती रेंव जी आसा ती स्टेटीत हाडची जेणे करून स्टेटींतलो रेवेचो रेट सँड रेट हो कंट्रोल उरपाक जाय म्हणून वी आर चार्जींग देम 500 रुपीज पर ट्रीप विच इज एन 8 मेट्रीक टन 600 रुपीज वी आर चार्जींग फॉर द 8 मेट्रीक टन त्यांची हे येता त्यांच्या कडल्यान आमी चार्ज करता निदान ही जर येवपाची बंद जाली जाल्यार तेजो आनीक परिणाम म्हणजे रेट आतांच 22-23 हजार सांगता ते परत मागीर 30,000चेर बीन वयतले त्या ती आमी एट प्रेझेंट डिसिजन हे घेतला आनी आत्ताच्या घडीक म्हणजे काल आमच्या एनवायरमेंट मिनिस्टरान सांगला त्या प्रमाणे ड्रेजिंग जर ते कंप्लीट जालें जाल्यार म्हाका दिसता एक मोठ्या क्वॉन्टिटीत सँड जी आहा पळय न्ही तुजें सांगलें ती सँड आमकां खूब मोठ्या प्रमाणात जे कोण विकत घेवन विकता तांकां विकपाक मेळटलें त्या खातीर फुडल्या 1-2 म्हयन्यांक तरी सँडाचो रेट कंट्रोल दवरपा खातीर हे वेगवेगळे उपाय जे आसा हे आमी गव्हर्मेंटाच्या वतीन करता आमी एफिडेविटूय फायल केला की आमी ऑफिशियल सँड मायनींग जे आसा पळय न्ही अकॉर्डिंग टू द NIOच्या रिपोर्टा प्रमाणे ऑफिशियल सँड मायनींग सुरवात करता स्पीकर सर आमकां गोंयांत कितली सँड जाय आनी कितली सप्लाय जाता ते कितें स्टडी केल्या स्पीकर सर हाजो स्टडी रिपोर्ट ना हांव हेजेर फ्रँकली कारण डे बाय डे डिमांड जो कारण कन्स्ट्रक्शन गोंयांत खूब वाडत आसा
नवीन नवीन म्हणजे रुरलापासून ते कोस्टल बेल्टापर्यंत प्रोजेक्ट खूब मोठ्या प्रमाणात येता ते हेजो स्टडी केल्लो गव्हर्मेंटा कडेन ना कारण हांव फटींग उलोवचो ना हांव खरें आहा तें खरें सांगतलो ओके त्या खातीर तूं म्हणटा तो विशय एक आसा की आमकां तेजो एक स्टडी करप गरजेचो आसा आनी कितली जायी हितूर आतां जी ती रेव कितें म्हणटा ते दुसरी एम सँड जी आहा पळय न्ही ती थोड्या क्रशरवाल्यांनी सुरवात केल्या बट ती थोडे कडेन उपयोगाक येना प्लास्टरींग आनी हेका ती सँड उपयोगाक येयना ओके त्या खातीर ती तो एम सँडाचो अल्टरनेटिव्स आमी वेगवेगळ्या हांकां क्रशरवाल्यांक दिला की एम सँड सुद्दां जी आहा ती मार्केटांत हाडची जेणे करून रेट हो कंट्रोल जावपाक जाय म्हणून बट एक आसा ट्रेडिशनल एकूच सांगता हितूर हांव फक्त हो प्रॉब्लेम चड कित्याक जाला खबर आहा जे सक्शन पंप लावन काडटात आनी विशेश करून सावथ गोंयान काडटात नॉर्थ गोंयान मॅक्झिमम लोक हे ट्रेडिशनल काडटाले सावथ गोंयान मॅक्झिमम हे सक्शन लावन काडटाले त्या ती इवन दो ते खूब मारामारी हे ते जावपाक लागले ती बंद करप सँड हे एक्स्ट्रक्शन पंप लावन काडपूच न्हू ते सक्शन पंप लावन काडपूच न्हू ते बॅन जावपाकूच जाय ट्रेडिशनल पद्दतीन काडची आनी तांकां लायसन्स दिवपाची ह्या हेजेर आमी आसा स्पिकर प्रश्नकारांक सोंपता 0 ओवर श्री डॉक्टर दिव्या राणे श्रीमती Because there's fear and anxiety amongst the farmers in Sattari Taluka because of crop damage by red-faced monkeys and wild animals in the taluka. Hali हांवें लास्ट असेंब्ली टायमार लास्ट सेशना टायमार हो उल्लेख केल्लो स्पिकर सर आनी कितें जालां हे मंकीज जी खेती आसा माकडांच्याकय जास्त ही खेती ही सगळी खूब तांचें पॉप्युलेशन वाडत आसा आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट हॅज इम्प्लिमेंटेड सम स्किम्स फॉर सोलर फेन्सिंग आनी नॉर्मल फेन्सिंग बट ते अजून फार्मरा पर्यंत ते अजून पाविल्ले ना आनी म्हाका दिसता मातशें अवेरनसय जास्त क्रिएट जाल्लें ना and then we had spoken about some noise pollution guns and all पण ती अजून the guns are not working properly आणि आमचे मातशें the damage is creating too much पयर पासून पेपरार आयिल्ले सगळे नाल्ल सगळे जमनीर पडटात मेन्शन करा तुमी तुमचे सॉरी तुमचे म्हणणे आसा फक्त मेन्शन करा म्हणटा म्हाका इतलेंच जाय की कशें मिन्स हाव सून द डिपार्टमेंट वील टेक सम एक्शन कित्याक सगळे फार्मर्साचो इतलो लॉस जाल्लो आसा नाल्ल सगळे पिकचे पयलीं सगळे जमनीर पडून सगळ्यांक नुकसान जाता खूब फार्मर्सांक सगळी खेती सगळी घरांनी येवन सगळें नुकसान करपाक लागल्या सो आय जस्ट नीड टू नो वन्स एंड फॉर ऑल एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट वॉट सोल्युशन दे गोइंग टू फायंड फॉर दीस दुसरे 0 ओवर डॉक्टर दिव्या राणे तुमचेच आसा दुसरे There's fear and anxiety of the staff of the electricity department आमचे meter readers ज्यांचे TA आणि DA बंद जाल्ले आसा आतां till 2022 तांकां TA and DA मेळटालें पूण आतां 2 वर्सां जालीं तांचे TA and DA बंद जाल्ले आसा meter readers of electricity department कित्याक I think director of accounts has asked a query under which on what basis तांकां ते TA DA मेळपाचे because एक पयलीं तांकां till 2022 they was getting because when they used to travel within 8 kilometers आनी आमचो ग्रामीण भाग जाल्ल्याक आमच्यो पंचायती सगळे पयस पयस आसता घरां पयस पयस आसता सो ताज्या खातीर जे मिटर रिडर्स ट्रॅवल करता आमचे बिचोली आनी सत्तरी तालुका मेळूनच ओवर 50 मीटर रिडर्स आसात आनी गोंयभर तर पकडले जाल्यार ग्रामीण भागाचे स्पेशली पंचायतीचे एरियाज खूब पयस पयस घरां आसता आनी ताजे खातीर कितें जालां आतां तांकां स्वताचें पेट्रोल घालून तांकां कामाक वचचें पडटा जॉब सॅटिस्फॅक्शन कमी जालां आनी सो दे हॅव रिक्वेस्टेड की मातशें दीस थिंग इज अंडर इन्वेस्टिगेशन म्हणटा तशें बिटवीन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट पावर डिपार्टमेंट आनी डायरेक्टर ऑफ अकाउंट्स सो आय वूड जस्ट रिक्वेस्ट ऑनरेबल पावर मिनिस्टर एंड ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर टू प्लीज फायंड अ सोल्युशन फॉर द बेनिफीट ऑफ आवर मीटर रिडर्स सो दे वर्क efficiently. Thank you, Speaker, sir. Honorable Minister. हो मुद्दाम घेवपाक जाय मिटर रिडर याचो अर्थ कितें ताणें प्रत्येक घरा वचून मिटर रिडींग काडप तांकां घेताच त्या खातीर आनी सादारण एका डिविजना 18 ते 20
based on the connection within the vicinity of that division, ताजेर आमी ते मिटर रिडर घेता. तांचें कामूच तें आसा. तांकां TADA दिवप काय कितें हें हांव नकळो, पूण म्हजे म्हायती प्रमाणे जें म्हाका खबर आसा त्या प्रमाणे तांकां TADA दिवप ना. कारण तांकां पगारूच जो दिता तो मिटर रिडींग काडपा खातीर दिता. दुसरी गोश्ट आसा की तांचें काम विदीन द ज्युरिडिक्शन ऑफ 8 किलोमिटर जाता अशें दिसता. कारण ऑन एन एवरेज एका सब डिविजनाक 4 आसता. समज एका डिविजना अंडर जर 4 हे आसत, 2 एक्स्ट्रा आसता, 4 चौक 16 असो हिशोब आसता. आनी तें ज्युरिडिक्शन आसा. आतां फोंडा हो तालुको घेवया जो म्हाका खबर आसा सामको, की आमचे 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा आनी 4 कॉन्स्टिट्युएन्सीक सगळे जर डिस्टन्स पळयत इट इज विदीन 8 किलोमिटर ते हें येता. आनी सेक्शन ऑफीस आसा पळय तें सगळें चॅक करता. प्रत्येक मतदारसंघात एक सेक्शन ऑफीस आसता आनी त्या खातीर कितेंय प्रॉब्लेम जर आसा आय वील लूक इन टू द मॅटर. तुमचो जर कितें थंय वाळपय एरियेंत जर प्रॉब्लेम आसा आय वील लूक इन टू द मॅटर आनी आय वील रिजॉल्व द. पूण TADA तांकां दिवप हें बरोबर न्हय अशें म्हाका दिसता. Fear and anxiety in the minds of fishermen from Anjuna, Kaiswa, Gator and surrounding villages in Sholi constituency that Shapora jetty is in a pathetic condition and is on the verge of collapsing. Part of it has already collapsed. What steps government will take to reconstruct the said jetty? Sir, jetty already मोडल्यात आणि थंयसर ते आमचे सगळे नुस्तेकार भाव they are facing problem. आमची जेटी वेग्याच्या वेग्यान बांदून दिवची म्हणून मागणी आमचे. या स्पीकर सर, ऑनरेबल MLA ताका सगळी स्टोरी खबर आहा. थंय हडल्स आहा NGTचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे ट्रेनिंग हॉला खातीर. प्लस लास्ट 6 म्हयन्याक आमी GSIDCक दिल्ली. सी हॅज डन द इन्स्पेक्शन. थंय कितें आहा ते स्टेक होल्डर आहा तेंचे डिफरन्सीस आहा. ओवरऑल ते सोडून घालपाचें. आतां गव्हर्मेंटान वेबकोस म्हणून नवी कन्सल्टंट अपॉयंट केल्या. सून विथीन 8 days ते येतले. तांकां ऑलरेडी ऑर्डर हें दिले आनी ते येवन ते एस्टिमेट बी करतले. सो म्हाजें रिक्वेस्ट आहा ऑनरेबल MLA की तेंच्यांनी ते स्टेक होल्डरांक घेवन तांकां जाय तशें कॉपरेट ते एजन्सी कडेन करपाचें आनी सून बेगीन आमी ती करून घेवया. डिफरन्सीस काय ना सर. तेणी फकत सांगलेलें ड्रेजिंग करात म्हणून. ड्रेजिंग ऑनरेबल मिनिस्टर एनवायरमेंट मिनिस्टर इज डुइंग. हांव ऑनरेबल MLAच्या लक्षान हाडून दिता. हांवेनूय तांकां आफोवन हाडलें आनी ती जी जेट्टी बांदता ती तुमकांच. तुमच्या भितर एकामेका कडेन एलिगेशन करूना विथीन द मेंबर ऑफ दॅट सोसायटी तें जावंक जायना. सो तेंच्यांनी एकी कडेन बसप आनी तांकां जें जाय तें गव्हर्मेंटा कडसून करून घेवप. Fear and anxiety in the minds of students, teachers and parents from Oshel village in Sholi constituency that the government primary school in Oshel is in a pathetic condition and has part of it has already collapsed and the school is shifted to a private room. I kindly request our Honorable Chief Minister to look into this matter and reconstruct the said school on urgent basis. Noted. Sankalpa Mankar. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Murmagaon municipality workers, both fixed and temporary daily wages worker with regard to their work-related issue. There are around 21 cases of retired workers whose final settlement is pending. 7 pay areas have not been paid. Last 2 DA areas not paid. MSCP areas are pending. No DCP is done. Around 65 daily wages workers working for over 10 years are still not fixed. Monthly salary are not received on time. 3 years agreement has not been signed and hence their medical and uniform allowances are pending. There are harness cases pending. Around 70 to 80 new posts to be filled. Step government intend to take in this regard. Speaker sir, हे डेली वेजीस वर्कर्स आमचे जे आमचे गटर गार्बेज क्लीन करता, हे जेन्ना आमची सिटी क्लीन करता एटलिस्ट तांकां टायम टू टायम सॅलरी तरी मेळोंक जाय. तांकां सॅलरी सुद्दां मेळना टायम टू टायम. ते एवरी डे येता आनी आमच्या मुन्सिपालिटीच्या भायर बसून स्ट्रायकाचेर वयता.
कित्याक टायम टू टायम सॅलरी तरी दिवची, कित्याक ते येता आमचे कडेन येता, आमचे वास्को आमदारा कडेन वयता, दाबोली आमदारा कडेन वयता, सगळ्यां कडेन वयता, आनी तेंची आतां 10 वर्सां मायज जाले आमकां एश्युरन्स दिल्लेल्या हावजान, कित्याक तांकां बेगीनच्या बेगीन फिक्स करतले म्हणून आख्खे गोंयचे जे आमचे वर्कर्स आसा तांकां. सो आजून पर्यंत तांकां फिक्स जावन हांव मागता हेजेर लक्ष घालून हांकां सगळ्यांक बेगीनच्या बेगीन फिक्स करचे आनी तांकां एक स्पेशल प्रोविजन करचे जे तांकां टायम टू टायम सॅलरी मेळची. स्पीकर्स लेबर डिपार्टमेंट, आमचे अर्बन डेव्हलपमेंट, म्युनिसिपालिटी, municipal staff, yeah. You see, we'll try to collect the details and then analyze and take a decision on that. बरें सर. डॉक्टर शेटे. Fear and apprehension in the mind of truck owners who have owned the vehicle for the past 15 years and above. It is brought to notice by the truck owner that since the mining operation stopped completely on 12th of September 2012, this truck they own were rendered non-operational. They were parked and held the vehicle with them all this while in anticipation of restarting of mining operation to their dismay till a few months from now. But recently, green tax approximating to rupees 18,400 are levied on the truck, and also a penalty of rupees 50 per day from the day of expiry of fitness of the vehicle. They are burdened and taxed to a great extent. The truck owners are facing grievous concern getting their truck to run again and feed their family members. It's a courteous request to the government not to impose the green tax and fitness penalty on humanitarian ground. Now also their request not to impose the green tax for the next 3 years. Thank you. Yes. See. Yeah. काडला तो इम्पॉर्टंट जावन आसा कित्याक मायनिंग स्टार्ट जावपाचें आसा. अंडर CMV रूल, टेस्ट फॉर इशुईंग फिटनेस 1000, ग्रांट ऑफ फिटनेस सर्टिफिकेट 12,500 आणि अंडर रूल 3A bracket 1, 15 years tipper truck has to pay green tax 4,400. So total amount 12,500 plus 1,000 plus 4,500, 17,900 फारी करपा पडटा. पूण तुजे म्हायती हांव हाडपा सोदतां 2023 आमचे डिपार्टमेंट ऑफ ट्रान्सपोर्ट एंड डिपार्टमेंट ऑफ मायन्स एक स्कीम नोटिफाय केल्ली. हें जे ते पे केल्यार सुद्दां तांकां रिफंड मेळटा. सो दे हॅव टू एप्लाय फॉर दॅट रिफंड आनी आमी हे रोखडे रिफंड करतले कित्याक हें तांकां आमी दिवपा जाय आनी ते प्रोसेस केल्ले आसा. इनफॅक्ट सँक्शन ऑर्डर्स थोड्यांच्यो रेडी आहा, तांकां खबर सुद्दां ना रिफंड तेंचे. ओके, थँक्यू. थँक्यू. श्री विजय सरसाय. आतांच मॅडम दिव्या राणीन हांगसर जे आसा आमचे 0 हॉराक मेन्शन केल्लें आसा आनी तिजे संबंदी हें आसा की क्रॉप डॅमेज 70 तालुका आनी थंय खुबशे माकड जे आसात आनी बाकीची जनावरां ही शेतकऱ्यांची जमनी आमची तेंची जे आसा उत्पन्न ती नाशाडी करता आनी तेका लागून तिणें कितें म्हणलें तांकां कितें तरी हेल्प करची. आमचे कडेन एक स्कीम स्पीक आसा की जे जनावरां जीं येतात किंवा माकडे येतात तेंचे खातीर ते आवाज करपाचे आमचे मशीन मेळटा ताका सबसिडी आसा आनी सबसिडी ताका 75% आमी दितात आनी 25% जे आसा ते शेतकऱ्यांक हें भरपाचे जेणे करून जनावरां लागीं रावना. ही काळजी आमी घेतल्या आनी तिणें लक्षांत घेवचें आनी आमचे मतदारसंघाचे जे आसा शेतकरी. ओके. श्री विजय सरसाय. आवाज दा. श्री विजय सरसाय 0 येस मेन्शन करात. मेन्शन करता स्पीकर सर. Fear and anxiety in the minds of Goankars due to low water level in rivers, especially in Bisholi and Sattari तालुका. आता ते कित्याक विचारलें न्ही पळय स्पीकर सर. हांव जर म्हादय म्हणटालो स्पीकर सर, म्हादय म्हणल्यार तो 0 येवपाचो न्ही म्हण हांवें तो असो घुवणावन घाला. पूण येता मुद्द्यार हांव म्हादयचेरूच. स्पीकर सर, आज न्यूज आहा की एक बीग विक्ट्री फॉर गोवा म्हणून की NTCA डिनायज नॉट. गोवानाची हेडलायन आहा ते फट न्यूज. इट इज नॉट डिनायड. आय हॅव चॅक्ड. इट इज ओन्ली डिफर्ड.
सो फर्स्ट ऑफ ऑल गव्हर्मेंटान कोणीय तरी क्रेडीट बी घेता की ना आमी जिखले टायगर वाघ आमकां पावलो म्हणून वाघ पावूंक ना तुमकां वचून. इट इज ओन्ली डिफर्ड. नंबर 1 स्पीकर सर. नंबर 2 लास्ट टायम आमी जेन्ना बोवाळ केलो हांगा तेन्ना हाऊस कमिटी जाली. स्पीकर सर तुम्ही आता हाऊसाचे यू प्रिजायड ओवर द हाऊस कमिटी 1-2दा मेळ्ळी मागीर हाऊस कमिटी न्हिदली. मंत्री काम अदरवायज तांचे डिपार्टमेंटान बरो करता पूण ह्या हातून म्हादयचेर लिगल टीम जी आहा ते लिगल टीमीक तुम्ही हाऊस कमिटी मेळून रिपोर्ट करा. परती वता मुंबय कन्सल्टन्स कॉन्फरन्स कितें जाता कितें केसूच कितें येना तुमची. स्पीकर सर हाऊ मच इज द मनी स्पेंट ऑन दीस कॉन्फरन्सीस and next time hold the house committee and get this legal team to report to you. I am member of the house committee. I want to see बाबा पैसे खंय वता ते आनी केस कित्याक येना. स्पीकर सर म्युन्सिपालिटीक आमी केस घाल्ले आमी जिखिल्ले राती आमी चीफ मिनिस्टरान हें केली रजिस्टर केली सुप्रीम कोर्टान. म्हादयची केस कित्याक येना. प्रवा म्हणून तुमी हें घालें कितें तें कॉंग्रेच्युलेटरी मोशनां मूव केली. प्रवाची एक मिटींग जायना. कित्याक जायना काय म्हादय तुमी सोडली उदक सोडलें म्हादयचेर. स्पीकर सर मातशें हाजेर एक्सप्लेनेशन दिवचें. श्री अटल डिकोस्टा. अशें सो महाशय हो विशय बरो आसा व्हेरी पर्टिनंट टू एवरी सिंगल गोवन. म्हादय आनी गोंयच्यो न्हंया संबंदी जें म्हटलां पळय ऑफकोर्स तिचं फातरापेच्यान गोंय येवपाचें अशें थोडेशें सामकें येत नाशिल्लें तें पूण हांवें अशें केलां कोण आयला. पण न्हंयचें लेवल जें देंवलां म्हणटा पळय न्ही स्पीकर सर तें बरोबर ना. न्हंयचें उदक लेवल देवूं ना. म्हाका लेवलाचेर येवपाचें म्हाका येवपाचें आहा म्हादयचेर. म्हादय संबंधी जो विशय सुद्दां आसा पळय न्ही ताका 2-3 स्टेट लागता कर्नाटका महाराष्ट्र गोवा. यू सी आमी आमचे पद्दतीन जे कितें विशय मांडपाक जाय जे कितें स्टेटमेंट दिवपाक सगळें दिल्लें आसा. पयर आमच्या गेल्या त्या म्हयन्याच्या लास्ट ह्या म्हयन्याच्या म्हणजे हो विशय येवपा आशिल्लो पण आयकल्या नंतर आनी जें कितें ल्हानशें हियरींग थोडेशें हियरींग जालें फ्रॉम ऑल द स्टेट्स ताजे वयली ही केस जी आसा पळय न्ही परत ऑगस्टांत फिक्स जाल्ली आसा. आनी स्पीकर सर फेब्रुवारीन आहा आमी आयकात मोदी सेशनांतले परतोय बोवाळ मारतलो. ना आयकात ऑगस्टांत सगळें कितें जाल्लें सगळें कंपायल करून जे कितें स्टेटमेंट्स दिल्यात पळय न्ही गोंयांत दिल्या कर्नाटकांत दिल्या महाराष्ट्रांत दिल्यात हे सगळें कंपायल करून दिवपाचें आशिल्लें. आमी आमचे पद्दतीन कंपायल करून दिलें आनी कंपायलेशन जें आसा पळय इट कम्स इन टू ह्यूज वॉल्युमिनियस पेजस म्हणटा कितें 500-600 पानां आसात. सो ताजेर सुप्रीम कोर्टात जज जे आसा पळय न्ही म्हणजे एपेक्स कोर्टान सांगलां की हे सारकें फायनल सारकें हें करून दियात तुमी आनी फॉर वीच इवन तुमकां एडिशनल सुद्दां कितें दिवपाक जाय आनी आय टेल यू दॅट इज अ गूड थिंग फॉर गोवा. जें कितें इवन हाजे वेळार म्हणजे आमचे पयलीं जी बॉडी आशिल्ली पळय त्या बॉडी मुखार जे आमी कितें एखादी पॉयंट्स उरयले सुद्दां पळय न्ही दॅट ऑल एवरीथींग कॅन बी इनकॉर्पोरेटेड इन द प्रेझंट सेटअप नाव. आनी त्यामुळे आमकां इतलें बऱ्याक पडटलें. स्पीकर सर हातूंत तुमची चूक ना पूण एक आज तरुण भारताचेर न्यूज आयल्या प्रेस कॉन्फरन्स घेता निर्मला सावंत राजेंद्र केरकार आनी प्रज्वल सकरदांडे. ते म्हणटात कितें म्हादयच्या नांवा खाली वकील शिष्टमंडळाची मौज मजा म्हळ्यार ह्या हांचे फेस्त चालूच आहा म्हणून म्हादयच्या नांवार. म्हाजे टेक हीड ऑफ दीस सिरियस स्पीकर सर. आनी आमी एक टायमार म्हादय साल्वार करपाक ह्याच केरकार बाबांनी निर्मला सावंताचे आदार घेवपाक सोदताले. ती जेन्ना हें एलिगेशन करता तेन्ना आय थिंक आय शूड ऑल्सो वॉयस दीस इन द हावस. स्पीकर सर सुप्रीम कोर्टान एकदां डेट दिली समजा आमी गेले नात आमचे पॅनल जे कावन्सील आसा ते गेले नात आनी मॅटर आयलें कारण मॅटर केन्ना खंयच्या वेळार येतलें सांगूंक शकना कारण सुप्रीम कोर्टाची सिस्टम पद्दत अशी आसा की बोर्डाचेर मॅटर येता. पयलींची हियरींग जी आसा ताजी पयलींची एडवान्स हियरींग आसा ते 2 वर चलतलें काय 2 दीस चलतलें कोणाक सांगूंक शकना. आनी त्यामुळे आमची केस जाल्ली बाब दिगंबर कामत तुमकां सांगतलो लिस्ट नाशिल्ली मुखेलमंत्र्यान चाकाच करून लिस्ट केली रातीच सुप्रीम कोर्टान म्युन्सिपालिटीची केस कशी लिस्ट जाली तो जादू ताका खबर आहा तो कर म्हूण सांग रजिस्ट्रीक धरून सुप्रीम कोर्टाच्या करू शकता नाका जाल्लें म्हणून नाका न्ही नाशिल्लीच तो मी नवेच आशिल्लें पिक्चर रातचें सत्यमेव जयते म्हळालो लिस्ट जाता कर. हे सहज महाशय इवन प्रवाहाची मिटींग म्हटल्या पळय न्ही ह्या म्हयन्याच्या 13 तारखेर जाता म्हणजे मंगळार दीस हाऊस कमिटीची मिटींग बेगीन लाया आनी आदोगादाक आपया ती सादारण खंय पयशे मोडटा काय 29 तारखे पयलीं घेता. Because of fear and anxiety in the minds of family members whose bread earning members passed away while on government duties. There is a big list of pending applications under these heinous cases. I call upon the government to expedite this process of appointments and provide relief to the families who are struggling to meet their daily needs. Speaker sir, I एक particular case सांगता in Fatorba
की ऑलमोस्ट भुरगीं 6-7 वर्सां आसतना घोव आनी बायल दोनी गव्हर्मेंट सर्वंट आसलीं, दोगांयनी एक्सिडंटान दोगांयनी मेलीं. नाव दे आर 18 years, बोथ ऑफ देम आर वेल स्टडीड क्वॉलिफायड, बट आतां 18 वर्सांनी तांकां सरकारान कितें पयशे दिवपाक तरी बंद केले. आतां तांकां सपोर्ट करपाक कोण ना. सो म्हाका दिसता एटलीस्ट वन ऑफ द फॅमिली मेंबर, द चायल्ड ऑफ दीस फॅमिली, ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर मातशें नोंद घेवची की एकल्या तरी एक गव्हर्मेंट जॉब दिवपाक. दोगांयनी माय बाय दोगांयनी मेली. when the children were 6 or 7 years old, both were government servants, both of them died in an accident. ओके, ताजेर तुका एकूच सांगता हांव, म्हणजे कशें हार्नेस केसीच्या अंडर जॉब मेळटा ताका. आतां फक्त कशें तुवें एक एप्लिकेशन घालून दवरपाक जाय आतां. ओके, असो इन्सिडंट जाला म्हणून. कित्याक कशें सांगतात ती जेन्ना जातली तेन्ना 10 वर्सां आनीक फुडली वयतली आनी परत तेन्ना तुका म्हणजे गव्हर्मेंट ऑफिसर कितें सांगतले तेन्ना तेच्यांनी कांयच एप्लिकेशन दिवंक ना, आतां आमी दिवंक शकना. तूं पयलीं एप्लिकेशन कर, तुका आतां हांव लेटर करून दिवंक लायता, कारण तेंची दोगांय मायनर आसा, ती मेजर जाली काय ताका जॉब दिवचो हें तुका आतांच लेटर दिवन जावं. तूं परस्यू करून तें घेवन दवर. म्हणजे 10 वर्सांनी कोण खंय आसतलो पळय नाल्यार तूं थंय आसतलो, हांव हांगा आसतलो, कोणाक खबर. हां, आज मेजर जालीं, 18 वर्स जालीं, 18 जालीं, ती 6-7 वर्सां मेल्लीं माय बाय. आतां साहेबाचे ऑनरेबल मिनिस्टराचे घरांत दिली, मातशें कोर. ना 18 जालीं आनी तेंकां कांय ना. आतां चीफ मिनिस्टर मातशें एकल्या तरी जॉब दी. आनी हांव केस पळयता, एकल्या तरी दी जॉब. We'll continue and finish. Break ani na. Because, sir, it is a matter of concern for all Goans and especially aspiring candidates of various officers level, government, civil and other services that Mr. Jose Manuel Noronha has tendered his resignation as the chairman of Goa Public Service Commission. In his entire career as the chairman of GPSC, Mr. Jose Manuel Noronha has created an impeccable image of a authority with honesty, sincerity. Sam, Masai. It is a matter of concern for all Goans and especially aspiring candidates of various officers level, government, civil and other services that Mr. Jose Manuel Noronha has tendered his resignation as chairman of Goa Public Service Commission. In his entire career as the chairman of GPSC, Mr. Jose Manuel Noronha has created an impeccable image of authority with honesty, sincerity and integrity. The various reforms that he has brought in the recruitment process of GPSC is worthy of congratulation. It is a matter of fear and anxiety in the minds of Goan youth who wish to see the selection process of GPSC to be transparent and impartial that Mr. Noronha has resigned. I request government to ensure that a person with similar integrity and strong love towards Goa be appointed on this post to restore the faith in the selection process and to provide capable officials for serving the state of Goa. Speaker sir, एक म्हणजे इट इज ऑटोनॉमस बॉडी आणि फियर आणि एन्झायटी बाळगोवपाची कांयच गरज ना. सीएमाक मातसो रावपा लाय, सीएमाचो सब्जेक्ट मातसो रावपा लाय. श्री विरेश बोरकर. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of Goans applying for various posts at Goa University and non-Goans employed in the university are deliberately changing the rules and regulations in order to get more non-Goans employed. Speaker sir, हो खूप कन्सर्नाचो गजाल आसा, कारण नोटिफिकेशन 29 ऑफ गोवा युनिव्हर्सिटीन. स्पीकर सर, स्पीकर सर म्हाका कंप्लीट करून दी मागीर. स्पीकर सर, झिरो आवर दिस शुड बी द मेन्शन इन द हाऊस. स्पीकर सर, 15 वर्सांची जी रेजिडन्स लागता आनी कोंकणी लँग्वेज ही मॅन्डेटरी आसा, हे 29 नोटिफिकेशनान आसा. आनी आतां नवें नोटिफिकेशन येयला आनी 31 नोटिफिकेशन नंबर 31 गोवा युनिव्हर्सिटीचे, तितून अशें आसा की 15 वर्साचे रेजिडन्स आनी कोंकणी जी आमची मायभास ऑफिशियल लँग्वेज ही कंपल्सरी ना म्हणटा, मॅन्डेटरी नॉट मॅन्डेटरी म्हणटा. म्हटल्यार आयज गोंयकार जे अप्लाय करता, आयज बरे पोस्ट आसा थंय ते अप्लाय करता, आयज गोंयकारांक मेळत ना. हेच्या पयलीं हो इश्यू जाल्लो स्पीकर सर, पण अजून पर्यंत सुटावो जावंक ना. आनी खरें म्हटल्यार आमचो मुखेलमंत्र्यान हेजेर लक्ष दिवपाक जाय. जेन्ना आमी ऑफिशियल लँग्वेज म्हणटा, आयज कोणूय येतलो दुसरे स्टेटींच्यान जावं बाकीचे आमचे कितल्यो स्टेटी आसा थंय कोणूय येतलो अप्लाय करतलो, फाल्यां आमचे गोंयकारांचे कितें जातलें? गोंयकाराचेर अन्याय आसा. स्पीकर सर, हांव कळपा खातीर सांगता, हांव
ज्या जाग्यार फक्त 2-3दा एडवर्टायज करून मेळना थंयसरूच रिलॅक्सेशन मागता एट अ हाय लेवल प्रोफेसर ते रिलॅक्सेशन फक्त टायम टू टायम फॉर आफ्टर द 3 टायम्स एडवर्टायज केल्या उपरांत आनी मागीरूच गव्हर्मेंट परमीट करता अदरवायज गव्हर्मेंट परमीट सर गोंयकार आसा थंय गोंयकार प्रोफेसर आसा बरे बरे पोस्टाचे आसा तांकां मुद्दम घेवपाक सोदता सर हो गोंयकाराचेर अन्याय आसा सीएमान हेजेर उलोवपाक जाय सीएमान एक्शन प्लॅन करपाक जाय स्पीकर सर नाल्यार न्यू नोटिफिकेशन हाडपाक लावपाक जाय सीएम इन्वॉल्व आसा हितून तेंय कळपाक जाय कारण आयज गोंयकारांक मेळना हो गोंयकारांचो जो रायट आसा तो मेळना न्यू नोटिफिकेशन हाडपाक लाय गोवा युनिवर्सिटीक नाल्यार विरेश बाब 0 आवर जस्ट मेन्शन करपाचें ताणें आन्सर दिवपाक जाय म्हणना मेन्शन कोताय पूण काम जायनाय म्हूण परत परत मेन्शन कोताय concerns and anxiety in the minds of people especially of Salset and Benaulim constituency regarding failure of the government to denotify the traffic cell of Kolwa. Government had given assurance on the floor of the house and I believe Chief Minister has also accorded this approval to denotify to the traffic cell at Kolwa. हांवें ताका फ्लोर ऑफ द हावस सांगलेलें हांव परत एकदां सांगता पण जेन्ना व्हेरीफाय करून ताचो सगळो रिपोर्ट घेतलो पळय न्ही एक्सिडेंटल केसीस कितल्योश्योच तो ट्राफीक सेल घातल्या उपरांत जावंक ना म्हणजे कमी रिड्यूस जाल्या ओके तो आनी आतां वयल्यान एक्सिडेंटल केसीस रिड्यूस करता सगळे जाण बाकीचे ट्राफीक सेल मागता आनी तूं Accident cases and traffic cell, two different topics. This is a topic about harassment, corruption. It is no doing GPA muntinga, Speaker sir. हांव परत एकदां सांगता तो हॅरेसमेंट कसलोच ना थंयसर ओके वयल्यान तेजी स्ट्रेंथ तुजी आहा पळय न्ही ती आतां कमी गेली ताका फातोर्डा जाय आतां ती स्ट्रेंथ काडटा आनी घालता हार्डली कशें आसा हे सगळो रिपोर्ट आमी घेता हांवें तुका नो डावट फ्लोर ऑफ द हावस हांवें पटकन सांगलें की तुका बंद करता म्हणून पण हांवें जेन्ना रिपोर्ट घेतलो पळय न्ही रे तुज्या लोकांच्या इंट्रस्टान इटिजन थंयसर कोस्टल बेल्ट तुजे फक्त बाणावलीचो विशय करूं नाका थंय येवपी वचपी लोक बाकीचेय थंय येता तुजे दुसरे कोण शिफ्ट करूया न्हू शेजरा तागे थिंग शिफ्ट करूया तुज्या मिनिस्टरागे थिंग शिफ्ट करूया न्हू दुसरे सी वॉट इज हॅपनिंग इज दे आर इन कोलवा रायट नियर द बीच तांकां भायर स्वता सर्कल मेळटा केन्ना फ्री आसल्या कितें जाता परत एकदा व्हेरीफाय करता आनी तेजो स्ट्रेंथ बीन कमी करता टू द नेक्स्ट कॉन्स्टिट्युएन्सी प्रॉब्लेम ना आमकां मातशें इतली एश्योरन्स ती उलयन तूं आज म्हाका एश करून सांगता स्पीकर सर कितें स्पीकर सर फुडें वचया चल एसटीचे कितें स्टेटमेंट आहा एसटी स्टेटमेंट sir there is a fear and anxiety in the mind of the people because heavy truck and container are parked on the side of the road from MS College Junction to Titan Junction. Several tragic accidents have taken place due to parked vehicle on the road side. Logistic hum in the meta strip, Sankwal, but vehicles are parked on the roadside. Similarly, many tankers, trailers and lorries are parked on the above mentioned road. Requesting the Home Minister to please take immediate action in the regard of before more lives are lost because of illegal parking vehicle on the roadside. Speaker sir, when Daboli the road as busy road asa आणि थंयसर भरपूर हायवे VIP लोक बी येता आणि थिंगा पार्किंग केलें आसा जाता तितले बेगीन ताका फायन दिवन ते जे लॉरी आसा ते काडच्यो. श्री निलेश काब्राल. Speaker sir, fear and anxiety in the minds of the people of Kuchore due to the acts of anti-social elements who are trying to incite people by breaking open temples, churches, schools, etc., even destroying religious images with the sole aim of causing communal disharmony in the state of Goa. In one recent incident, Honorable Chief Minister might please note, which occurred on 9/2/2024, one religious artifact was destroyed in Satri temple premises. The action the government has taken in the matter and the action the government proposed to take to control and stop such incidences which can incite communal violence, thus spoiling the peace of the state. स्पीकर सर हांव फक्त सांगता कालचे आमचे तुका खबर आहा तुका पावले आसतले स्पीकर सर देवळान ते मुर्ती मोडले ते काल कुचड्यार तेजेर मातशे होम डिपार्टमेंट लक्ष घालचें आनी अशे गोश्टी जावपाक जायना ते कॅमेरा घातले ते बंद पडले स्पीकर सर तेय चालू करपाक जाय स्पीकर सर हे ऑनरेबल सीएम आतां ना पूण तुमच्या मार्फत मातशें सांगात. ओके या फुडें वचया दुखवट्याचे प्रश्न उल्लेख करता श्री विन्सेंट रामोस चोडन रामोस
चोडण बेटावयले रहिवासी आनी गोंयच्या आदरतित्याचे खरे राजदूत नम्रतेन तांकां क्रमवारीत वरिश्ठ उपाध्यक्ष पदाचेर पाविले तांकां मरण आयलें आसा. पी मुकुंदन केरळचे भाजपा कुलगुरू आनी भारतमाचे सेवक RSS विचारसरणीचे जिखिल्ले RSSचे वरिश्ठ फुडारी हांकां मरण आयलें आसा. रामचंद्रन नाईक भावोजी प्रसार माध्यम हरिचंद नाईक शरदचंद्र नाईक भावोजी प्रसार माध्यम उद्योगाक योगदानाचे उल्लेख केल्ले पावंडो थारावपी पत्रकार हांकां मरण आयलें आसा. श्री D. कुन्ना वर्ष 2022 खातीर पत्रकारितेंत राज्य TV कुन्ना जीवन गौरव पुरस्काराच्या सन्मानीत गोंयच्या खेळा पत्रकार संघटनेचे संस्थापक अध्यक्ष आनी गोवा पत्रकार संघ, गोवा फुटबॉल असोसिएशनचे आनी गोवा हौसी एथलेटीक असोसिएशनचे संस्थापक वांगडी हांकां मरण आयलें आसा. एब्डोमिनियो रोड्रिगीस नामनेचे टायम ओके. Under Rule 16 of the Rules of Procedure and Conduct of Business, I move a motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor may say aye. Aye. The duration of the sitting of the extended by 1 hour. एब्डोमिनियो रोड्रिगीस नामनेचे ड्रमर आनी तियात्रीस कलाकार हांकां मरण आयलें आसा. आमी 1 मिनट तांकां शांतताय दवरुया. बसून घ्या. सभागृहात आशिल्ले अभिनयाचे प्रस्ताव समोर दवरता. माजी पंतप्रधान सर्गेस PV नरसिंहराव आणि सर्गेस चौधरी चरण सिंग तशेंच देशाचे हरीत क्रांतीचे जनक आणि नामनेचे कृषीतज्ञ डॉक्टर MS स्वामीनाथन हांकां मरणोत्तर भारतरत्न हो देशांतलो सर्वोच्च नागरी पुरस्कार जाहीर केल्या बद्दल अभिनंदन करता. ग्रँड मास्टर ल्यूक मेडोनिका हांकां प्रतिश्ठीत बुद्धिबळ टाटा स्टील चॅलेंजीस 2024 जैत मेळिल्ल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता. श्रीमती प्रवीणा गांवकार हांकां स्वच्छ सर्वेक्षण पुरस्कार अंतर्गत स्वच्छ गृहिणी महिला किताब फावो जाल्या बद्दल तांचे अभिनंदन करता. श्री साहिल बिसोलाड हांकां दोन भावंडांक बुडपा पासून वाचयले खातीर प्रतिश्ठीत राष्ट्रपती शौर्य पुरस्कार आणि उत्तम जीवन रक्षा पदक मेळिल्ले खातीर तांचे अभिनंदन करता. मिस संगीता माजीक केरी 70 हांगा रावपी तांकां कला साहित्य शिक्षण संस्कृती आनी क्रीडा क्षेत्रांत उत्तम योगदान दिल्ले खातीर प्रतिश्ठीत आंतरराष्ट्रीय वात्सल्य पुरस्कार मेळिल्ले बद्दल आनी तशेंच कॉमनवेल्थ बिझनेस एज्युकेशन आणि लिडरशीप पुरस्कारासाठी शास्त्रीय नाचाच्या मुळार आंतरराष्ट्रीय यंग अचिवर पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांकां अभिनंदन करता. फोंडेचे श्री अमोल गुडेकर आणि उसगांवचे आसिफ मुल्ला हांकां तांच्या अखंड शौर्य आणि निस्वार्थ प्रयत्नांनी उत्तरार्थी जाल्ल्या सुरिंग बचाव अभियानाच्या दाखयिल्ल्या तांकां धाडसा बद्दल तांचें अभिनंदन करता. काठमांडू जाल्ल्या 2027व्या राष्ट्रीय खेळ मॉडर्न पॅन्थलॉथॉन फेडरेशन नेपाळ हांगा जाल्ल्या सर्तीक पर्येचो श्री शिवनाथ माजीक आनी हांकां वरिश्ठ श्रेणींत कांस्य पदक मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता.
आणि सांग्याच्या बाबू गांवकारांक वरिश्ठ श्रेणीत भांगरा पदक फावो जाल्ल्या बद्दल तांकां माजीक हांकां तशेंच शिवनाथ माजी हांकां 27व्या राष्ट्रीय खेळां पेंटाथलॉन कांस्य पदक फावो जाल्ल्या बद्दल तांचें अभिनंदन करता. 27व्या राष्ट्रीय लोगोरी स्पर्धेंत मेडल मेळिल्ले बद्दल तांचेंय आमी ह्या वेळाचेर अभिनंदन करता. ठाणे पंचायत वाठारांतलो श्री गणपतराव देसाय हांकां 27व्या राष्ट्रीय खेळांत पॅचिंग सिलिटा कांस्य पदक फावो जाल्ले बद्दल तांकांय अभिनंदन करता. गुजरातच्या बडोदा हांगा जाल्ले राष्ट्रीय INRSSC स्प्रिंट रॅलीक कोपोडे 70 गोंयचो सगळ्यांत ल्हान सर्तक श्री आदित्य सावंत हांकां दोन श्रेणींत पयलें आनी दुसरें बक्षीस मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. डॉक्टर भूषण भावे हांकां कोंकणी साहित्य परजळीत योगदान दिल्ले बद्दल खातीर RSS सरसंघचालक श्री मोहन भागवतजी हांचे हस्तुकीं अखिल भारतीय साहित्य परिशद पुरस्कार सर्व भाषा साहित्यकार पुरस्कार फावो जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. चेन्नई तमिळनाडू हांगा 2 ते 3 फेब्रुवारी 2024 मजगती जाल्ल्या ऑल इंडिया इंटरनॅशनल युनिव्हर्सिटी एक्वाटिक्स चॅम्पियनशीप 2022-23 सर्तीक मिस मेघन दिक आल्मेदा हांकां पदक फावो जाल्ले तांचें अभिनंदन करता. स्प्रिंगो डायविंग स्पर्धेक तिणें 3 मिनटांक रौप्य पदक आनी 1 मिनटांत कांस्य पदक मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. डॉक्टर प्रकाश पर्येकर हांकां वर्सल ह्या त्यांच्या लोक साहित्य प्रतिष्ठित केंद्रीय साहित्य अकादमी पुरस्कार फावो जाल्लो तांचें अभिनंदन करता. बँकॉक हांगा जाल्ल्या एशियन ओपन स्कूल इंटरनॅशनल चॅम्पियनशिपीक 2024 हांगा विहान शैलेश पेडणेकर हांकां 200 मीटर बॅक कंट्रोल आनी 4x50 मिटर्स रिलेक 2 कांस्य पदकां फावो जाल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. 2022-23 भुवनेश्वर ओरिसा हांगा जाल्ले 29वे सब ज्युनियर नॅशनल एक्वेटिक्स चॅम्पियनशिपीक विहानान गोंय राज्याचें प्रतिनिधित्व करून 2 पदकां मेळिल्ले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. साई भक्ती परिवार हांचें गोंय ते अयोध्या मेरेन इतिहासीक पदयात्रा केले बद्दल तांचें अभिनंदन करता. अभिनंदनाचे प्रस्ताव आमी एकमतान आमी मानून घेवया आनी तांचे ठराव जे आसा ते आमी तांकां धाडून दिवया. पोस्टपोन कॉलिंग अटेन्शन श्री युरिया लेमाव, अल्तान डिकोस्ता, वेन्झी वेगस, क्रूज सिल्वा, विरेश बोरकर आनी कार्लोस फेरेरा. मांडलेलो आसा न्ही? मांडलेलो आसा. माननीय मुख्यमंत्री. स्पीकर सर, हांव ताका सर्कुलेशन करता. ऑलरेडी सर्कुलेशन सगळ्या जाणांक मागीर उलोवपाक सुरवात करून. द जॉब ऑफ डिलिमिटेशन इज असायन टू हाय पावर बॉडी and such a body as the known delimitation commission or the boundary commission. In India, such a delimitation commission have been constituted 5 times: in 1952 under the Delimitation Commission Act 1952, in 1963 under the Delimitation Commission Act 1962, in 1973 under the Delimitation Commission Act, and 1972 and in 2002 under the Delimitation Commission 2002, and the Delimitation Commission of India is a statutory body. It is a pertain to note that, and although the Parliament has frozen the total number of the seats in the Legislative Assembly and the Lok Sabha, and through the Constitution of the 84th Amendment Act 2001 and the Constitution 87th Amendment Act 2003, the number of seats reserved for the scheduled caste and scheduled tribes have not been frozen. The Delimitation Commission as set up under the Delimitation Act 2002 was entrusted and with the task of the readjusting all the parliamentary and assembly constituencies in the country. The commission role is under the Constitution of the Delimitation Act 2002 and was readjust the parliamentary and assembly constituencies in all the states of India except the state of the Jammu and Kashmir on the basis of the population ascertained in a 2001 census. The parliamentary initially provided for the delimitation exercise is to be conducted on the basis of the 1991 census. Subsequently, the amendment of the Constitution of the India, its 87th amendment of the dated
22nd June 2003, which provides that the delimitation work shall be done by the Commission on the basis of the 2001 census and not on the 1991 census figure. The Commission took the great care in identifying the seats reserved for the scheduled caste and scheduled tribe in the Legislative Assembly and the Lok Sabha. The Article 303 and 332 of the Constitution of the India and the Section 9(1) of the Delimitation Act 2002 make it clear that the reservation of the Constitution of the scheduled tribe and the Commission has no discretion and only those seats where the proportion of the highest are to be the reserved. And this was done by the working out of the percentage of the scheduled tribe population in each assembly and parliamentary constitution and identifying the requisite number of the reservation constitution by arranging them in the descending order. As per the 2001 census, the ST population of the state of the Goa was 566. The same has been considered by the Delimitation Commission, and accordingly, no seat in the assembly was reserved for the ST community. The Goan original communities, which the Gowda, Kunbi, Verip, was approved by the Honorable Parliament and declared the ST scheduled tribes communities in the state of the Goa as per the Gazette of the India into the 8/1/2003. And as per the census of the 2011, the population of the scheduled tribe of the community figure is 1,49,275 and which is of the 10.23%. The scheduled tribes of the community in the state of the Goa are getting the reservation in the election at the Panchayat, Municipality, Jilla Panchayat, but not in the Legislative Assembly election. Various organizations of the scheduled tribe communities was filed the numerous representation for seeking the political reservation in the Goa Legislative Assembly. With regards to this, the various representation made by the scheduled tribe organization in the Director of the Tribal Welfare and the proposal has been forwarded time to time to the competent authorities such as the Election Commission of India, New Delhi, Chief Electoral Officer Altino Panji, and Joint Secretary, Ministry of the Tribal Affairs, the Government of India, New Delhi, and the Ministry of the Law and Judiciary Legislative Section in New Delhi. Upon pursuing the proposal of the reservation of the seats for the scheduled tribes by the Legislative Department, Law and Judiciary, the Legal 2 section has been conveyed wide letter number H 11021/11/2020, the Legal 2, dated 5/2/21, that the allocation of the constituencies for the scheduled caste and scheduled tribes is done by the Delimitation Commission during the delimitation exercise based upon the population figure of the particularly region in the Article 330 of the Constitution. Further, the approval of the government, the Director of the Tribal Welfare, submitted to the proposal to the Ministry of the Law and Judiciary, the Legislative Department, New Delhi, to the constituted the Delimitation Commission in terms of the Section 3 of the Delimitation Act 2002 for the purpose of the delimitation of the assembly constituencies to make the provision for the reservation of the reservation of seat for ST community in the state of Goa. In this contest, upon the pursuing the said proposal to the Legislative Department, Legislative 2 section of the Shastri Bhavan, New Delhi, wide office memorandum dated 28 July 2023 submitted to this directorate and stated that readjustment of the Parliamentary and Legislative Assembly constituencies was been undertaken in accordance with the provision of the Delimitation Act 2002 by the Delimitation Commission, and the Delimitation Order 2008 issued by the said commission is still in force. Further, the Article 82 and 170(2) is an explanation of the Article 330. Read with the Article 332 of the Constitution provides the until the relevant figures for the first census taken after the year 226 have been published, and it shall not be the necessary to readjust the seats in the Legislative Assembly of the each seats. Therefore, it is clear that next delimitation exercise of the readjustment of the seats, including the number of the seats reserved for the SC and ST, will be taken place by the Delimitation Commission to the constitute for the purpose of after the relevant figures of the census taken after year 2026 is published. The ST community people of Goa are agitating and demanding the formation of the Delimitation Commission before the forthcoming Lok Sabha elections.
are notified by the Election Commission of India. In this regard, the government has submitted a letter 7th February 2024 addressing Sri Arjun Ram Meghwal, Honorable Minister for the State Independent Charge and the Minister of the Law and Justice, the Government of India, to the Union Home Minister, the Minister of the Home Affairs, the Government of India, New Delhi, and initiates the process of identifying and determine the assembly constituencies that will be the reserved forestry community in the state of Goa as per the census 2011 constituting delimitation. बाकीच्यांक पयलीं उलो न्ही मागीर हांव उलयता. बाकीच्या कोणाक उलोवपाचें आतां काय स्पिकर सर उलो न्ही मागीर हांव उलयता. येस स्पीकर सर वेंजे वेगस तुका उलोवपाचें आसा? उलय म्हाजो पयलो तो वयर गेला उलो न्ही. म्हाजो पयलो लूज गेलो. स्पीकर सर पयलू म्हणजे हें सगळें एक्सप्लेन केलां तें सारकें आसा पण मेन जो डिमांड आसलो आतां डिलिमिटेशन जो कमिशन आसा तो 2026 बसतलो. जो मेन डिमांड आसा तुमकांय खबर आसा तो तेच्या पयलू म्हटल्यार 2024 इलेक्शनाच्या पयलू डिलिमिटेशन जो प्रोसेस आसा तो चालू जावपाक जाय. आतां पयर बसून आमची जेन्ना मिटींग जाली तेन्ना बसून सीएमान एश्युरन्स दिल्लें की आपूण हें करता. आतां हितून कितें आसा आमी लेटर बरयला म्हणून वी हॅव रिटन अ लेटर टू द मिनिस्ट्री म्हणून बट हितून एश्युरन्स ना की बाबा हें जातलें बिफोर 2024 लोकसभा इलेक्शन. सो हें पयलू आसा. तशेंच आतां नोटिफिकेशन एक रीड करून दाखयता जें जम्मू काश्मीरान ऑलरेडी नोटिफिकेशन दिल्लें आसा हेच्या पयलू जाल्लें आसा. Notification SO 1015E in exercise of the powers conferred by Section 3 of Delimitation Act 2002, 33 of 2002, the central government hereby constitute the Delimitation Commission for the purpose of delimitation of assembly and parliamentary constitution in the Union Territory of Jammu and Kashmir and the states of Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland, consisting of the following members, namely Justice retired Rajendra Prakash Desai, तो chairman and बाकीची committee आसा. The appointment of Justice retired Rajendra Prasad Desai shall be for the period of one year from the date of publication of the notification in the official gazette or till further orders, whichever is earlier. The said delimitation commission shall delimit the constituencies of Part 1 of the Union Territory of Jammu and Kashmir in accordance with the provision of Part 5 of Jammu and Kashmir Reorganization Act 2019, 34 of 2019 and the provision of the Delimitation Act 2022, 33 of 2002. Part 2 of the states of Assam, Arunachal Pradesh, Manipur, Nagaland in accordance with the provision of the Delimitation Act 2002, 33 of 2002. Speaker sir, हितून अशें आसा की सेंट्रल गव्हर्मेंट जाय नाल्यार तो एक्ट हाडपाक शकता आनी हें खंय ना खंय बेग्याच्या बेग्यान आमकां दिवपाक शकता. सो जो डिमांड आसा तो बिफोर 2024 जो लोकसभा इलेक्शन आसा तेच्या पयलू ST पॉलिटिकल रिजर्वेशन जे आसा ते मेळोवपाक जाय. सो हेजेर ते मेन्शन केल्लें ना जो एश्युरन्स आमकां फ्लोर ऑफ द हावस जाय सीएमा कडल्यान की तेच्या पयलू जातलें म्हणून. स्पीकर सर हांव मागीर उलयतलो फक्त तेणी उलयलां तेजेर एकूच सांगता. जम्मू आनी काश्मीर आनी आसाम हांकां ST रिजर्वेशन दिले तेज्या उपरांत दिले बट दिले खंयच्या हेजेर तर डिलिमिटेशन कमिशन आनी ऑन द सेन्सस ऑफ 2001 आनी ते तर 2011च्या बेसिसाचेर दिल्ले जाल्यार आमकां इतक्यान मेळटलें आसलें. 2001 आनी 2001च्या सेन्ससानुसार आमच्या कडेन गोंयांत ST पॉप्युलेशन 516 दाखयल्ल्या फक्त 516 कारण आमकां ST स्टेटस गावडा कुणबी आनी वेळीप ह्या तिनूय समाजाक जो मेळ्ळो इट इज इन 2003 आनी जम्मू काश्मीर आसाम नागालँड हांकां दिता आसतना सेन्सस जो धरला पळय न्ही हो 2001चो धरला. डिलिमिटेशन कमिशन हे तेन्नाचेच धरला आनी दिला. 2011चो धरूंक ना. 2011 जर डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म जाल्ल्यान तें धरलेलें न्ही जाल्यार आमकां तें एक्चुली मेळपाचें 17च्या 22च्या इलेक्शनाक तरी. सो ऑन दीस बेजीस हांव म्हणटा कितें ह्याच बेजिसाचेर 2011चे सेन्ससाचेर मागपाचें आनी ते दिवपाचें डबल इंजीन आसा. हांगाय ते बीजेपीचें इंजीन आसा वयरूय बीजेपीचें इंजीन आसा. सो 2024च्या लोकसभा इलेक्शन हॅज सीएम हॅज प्रॉमिस्ड तेणें प्रॉमीस केल्लें आसा की तेच्या पयलू आमी इम्प्लिमेंट करता म्हणून. Speaker sir, calling attention postponed केले on the basis that there will be a concrete assurance
बट हे दोन लादीन सांगून हितू मागीर फायनल एश्युरन्स इन रिटर्न कांय ना. द जॉब ऑफ डिलिमिटेशन इज असायन टू अ हाय पावर बॉडी, ही एक लायन. आणि फाटल्यान लास्ट पेजीचेर दिलो हा की लेटर डेटेड 7th of February इज सेंड टू श्री अर्जुन राम मेघवाल, ऑनरेबल मिनिस्टर ऑफ स्टेट इंडिपेंडंट चार्ज, मिनिस्ट्री ऑफ लॉ, गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया अँड द युनियन होम. आणि तांकां सांगलां की they have to determine the assembly constituencies that will be reserved for ST community in the state of Goa as per the census 2011 by constituting the delimitations. Because sir, हितू नविदाद कितें आहा काय ना. सो गुणोन परत तिंगा हाडले. हितू कांयच नवी काय ना, कांय एश्युरन्स ना, कांय बरोवन कांय क्लियरिटी दिल ना. हे तेदूस क्लियर करून जाता आशिल्लें आनी तेदूस कितें ते स्टँड ते बाबडे घेता आशिल्ले. सो हे गोंयभर ST लोकांक कित्याक गॅसीचेर धरून आज सॅटर्डे देखून हाडले तेदूस तांकां क्लियर करूंक जातालें न्हू. कित्याक वाय इज दीस ब्लफींग सिस्टम गोईंग ऑन फॉर नो रिजन. वॉट इज न्यूज स्पीकर सर हितू? स्पीकर सर तुंवूय हिंगा आहा, तुकाय समजता स्पीकर सर. हे आतां हे असेंब्ली चलता. लास्ट टायम हांवें म्हणलें वाय दीस स्टेप मदरली ट्रिटमेंट म्हणलो हांवें. आय अगेन रिपीट द सेम थिंग्स. ही फकाणाय जालना स्पीकर सर. कितें करूं सोदताय? लोजये काडपाक सोदताय? आं स्पीकर सर हे कितें? आतां तुंवूय थिंगा आसा स्पीकर सर, तुकाय कांयच म्हणपाक जायना स्पीकर सर. तुका डॉक्टरेट मेळ्ळ्या स्पीकर सर. आमकां केदोय और वी फील प्राउड दॅट वी हॅव यू हियर हू हॅज गॉट दीस ऑनर स्पीकर सर. तो एकलो फकाण करतालो ताका खबर ना. ताका जाल्लें तो कोण गमतो सांगता तें इंजिनियरींग कितें केलें, लिप्लोमा वा कितें म्हूण जावं ताका कळना तें टू गेट दीस. आनी फकाण करपाक ना. इट इज दॅट टायटल स्पीकर सर. आज हें टायटल मेळपाक और आहा स्पीकर सर. एंड यू आर कमींग फ्रॉम दॅट कम्युनिटी. I think we all deserve, to have such a big personality. Speaker sir, हांव ल्हान आसतना म्हाका पॉलिटिक्साक कांय बॅकग्रावंड ना. तूं फॉलो करता हांव. थिंग हेल्टना हाटल्यान खंय बसतालो तूं स्पीकर सर. सारकें पळय स्पीकर सर, आम पॉलिटिकल बॅकग्रावंड ना पूण आम तुका फॉलो करताले स्पीकर सर. वी एडमायर यू स्पीकर सर, बट दिस कायंड ऑफ थिंग्स इज नॉट डन स्पीकर सर. आय डोंट नो वॉट द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर हॅज टू से. डिकोस्टा. Speaker sir, when we discuss about this political reservation, I also come from Kepe, and Magya Madarsanga is one of the constituency where highly populated amge ST bhav hai. But keeping everything aside, Magsta Sarkar 10 वर्सांनी Magsta जाग जालो, and after 10 years they have written a letter on 24th May 2023 requesting to constitute a delimitation commission. And to start this process, that is on 24th May 2023 for the ST people Amgale Bank in Goa. Chief Minister in his reply on 19 July 2023 that said that there is no communication. Kai illa from based on letter on 24th letter dille, 19th reply dil maga, there is nothing come. This shows that the government is not serious. Speaker sir, janna when we say that ST amge bav ye goinkar ani sarke nis goinkar amgele, it is our duty, sarkarache magjusta duty aha to protect their rights. Definitely what I feel that they should get a reservation. Speaker sir kidala am jait pate and haun jait pate ullekh kuda ki ST bank tenka reservation sort tengele fund je itle varsa yata government ek reply aha maga has given me a reply that 499.12 crores state funds of the tribal welfare has remained unutilized. Itle समजतले, and last 5 years almost it is ani ek reply che madam 15.94 central fund has remained unutilized. So magsta ek tengela आवाज काडपाक एक मुनीस हरेन जाय आता हाय तुमी हाय स्पीकर हा मिनिस्टर या बाकीचे हाय. बट डेफिनेटली गव्हर्मेंट शूड आणि पयर तेंगे मिटींग जाली जेन्ना आंदोलन केल्लें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान एश्योरन्स दिल्लें की आपण आज तेंगेले डिलिमिटेशनच्या कमिटी आहा ती तेजे रिप्लाय सांगतो म्हूण. सो म्हाका दिसता रावता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान कितें रिप्लाय दिता तेजेर. थँक्यू स्पीकर सर. Honorable Speaker, the reply dilta Purmane, you can see that under Article 332 of the Constitution, they have to await for census figure of 2026. So if they are waiting for figure of 2026, and they have shown that in 2001 census, Fokot 566 Ashilebun, and in 2011, 1,49,000 Ashilimun. So how you would reconcile to get the 2011 is what I would like to ask the Honorable Chief Minister. Secondly, in this very note, Daldete Amka,
It shows that the government made a move on 7th February 2024. म्हणून आम्ही motion काटरी मागीत letter धाडला. It is not before. So how will that be explained? Yes. Sri Vijay Sarasai. स्पीकर सर, हे जे आमी ST रिजर्वेशन मागतात, पॉलिटिकल रिजर्वेशन मागतात, हे कित्या खातीर मागतात, कशें करूं येता, हे हाजेर आमी खूब उलयल्या आनी म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याक तें पूर्णपणान खबर आहा कितें करप तें. इवन एडवान्स सोसायटीज ऑफ द वर्ल्ड लायक अमेरिका डू थिंग्स कॉल्ड अफर्मेटीव एक्शन, ताका रिजर्वेशन म्हणटात ते अफर्मेटीव एक्शन, हे कम्युनिटीक एक पुश दिवप वयर सरपाक. सो हे दीस इज ऑल परफेक्टली जस्टिफायड. मुखेलमंत्र्यान त्या दिसा आमकां इम्प्रेशन कितें दिलें की एक कितें तरी ऑलमोस्ट पावलां आनी तें आज ताजो अनाउन्समेंट जातलो म्हणून तें कॉलिंग एटेन्शन बाब वेन्झीन सांगलां ते भशेन तें पोस्टपोन केल्लें. आतां खंयचे कडेन कांय ना अशें दिसता. वी वॉन्टेड हिम टू रिमूव अ रॅबीट आउट ऑफ द हेड बट नथींग इज कमींग आउट. भितर कांय ना, हें पोको फार सो दिसता तो. पोको फार आमकां नाका. सो स्पीकर सर, म्हाका दिसता तें अशें की 7 तारखेक एजिटेशन जातल्या नंतर पासून जर लेटर बरयलां वायट कांय ना, नो प्रॉब्लेम. कित्याक आज 10 तारीख, 7 आनी 10चे मदीं जर तुमचो सरकार पडटालो हांगा, तुमी 1 वरान तें रिजर्वेशन हाडटाले. तुमचे जे ST जे हे आसा पळय, तुमकां गट्स ना. फाल्यां हो सरकार पडटा म्हणून सांग, 1 वरान तुमकां तो अर्जुन मेघवाल हें धाडटा की वी वील डू इट एज पर 2011 म्हणून. हांव बॅट मारता तुका, सगळ्यांक हांव पॉयंट आउट करून सांगता. आंतोन वाज, आमचो गणेश गांवकार, गोविंद गावडे, स्पीकर सर, ऑनरेबल पॉइंट ऑफ ऑर्डर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर घे तूं. स्पीकर सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर. टाकायच करून जावपाचें. स्पीकर सर, पॉइंट ऑफ ऑर्डर. त्यांनी फक्त भितर एकूच जो स्टेटमेंट केला पळय न्ही, तुमकां गट्स ना, ते गट्स ना हो शब्द काडचो. पॉलिटिकल वील चेंज करचें. पॉलिटिकल वील, वेर देर इज अ वील देर इज अ वे. यू डोंट हॅव द वील, देरफॉर देर इज नो वे. तुमचें जर नाक बंद जालें जाल्यार तोंड उगडें जाता. स्पीकर सर, कोणाचें म्हजें जाता, तुजेंय जाता. हातून नविदाद कांय ना. हे परिस्थितीन कित्याक येवप? एक जी आमी मूळ गोंयकार म्हणटा ती कम्युनिटी म्हणटात, ज्यांनी आमचें गोंय निटयलें म्हणटात, ज्यांकां रिजर्वेशन दिवचें म्हणून युनॅनिमस सगळ्यांचें फिलींग आहा, जाल्यार तें लास्टाक झिरकता कित्याक? हो प्रश्न पडटा. आनी आय थिंक एवरीबडी मस्ट हॅव फेल्ट द सेम थिंग. सगळ्यांनी एक्सपेक्ट केलां आसतलें कितें तरी आमचे कडेन आसा म्हणून, एक कितें तरी आर्मामेंट आसा, गन लोड करून चीफ मिनिस्टर फायर करपाचो आहा आज म्हणून, अशें हांव धरून नाशिल्लो. पळय तुका फार पोको फार कसो जावंक शकता? स्पीकर सर, म्हाका दिसता अजून मेरेन चीफ मिनिस्टर आमकां सगळ्यांक उलोवन एक मागीर एक लास्ट एक कितें तरी सरप्रायज काडपाचो आहा. नाजाल्यार इतले येदो व्हडलो तो चान्स घेवंक शकनाशिल्लो. कित्याक ते सगळे ST कम्युनिटीचे लिडरा फुडें तूं उलयलाय, हांव कांय उलोवंक नाय. तुजेच क्रेडिबिलिटीचो इश्यू जातलो तो. Yes. Sri Michael Lobo. No. स्पीकर सर, आमी गेली 10 वर्सां ह्या सभागृहान ही चर्चा म्हाका दिसता एवरी असेंब्लीक येता. आनी ST कम्युनिटीचे जे रिजर्वेशन प्रत्येक पावटी मागता तेका ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर खऱ्यांनीच सांगता की आमी हें करपाक जाय म्हणून. बट डिफरंट डिफिकल्टीज ज्यो आहा, आतां विजय सरदेसायान पॉयंट आउट केल्यो की डिलिमिटेशन कमिशन 2026 हे फिगर्स सेन्सर्स हे जे जावपाचें आहा, म्हाका 26 म्हणजे 27 चुकतलें. आमकां 27 इलेक्शन आहा तेंय चुकतलें, तें जावपाक जायना. स्पीकर सर, हो म्हाका दिसता खर अन्याय जातलो ST कम्युनिटीचेर, जेंकां 3 ते 4 सीट रिजर्वेशन ह्या ऑगस्ट हावजान मेळपाक जाय. आउट ऑफ 40 मेंबर ऑगस्ट हावज, तेंकां 4 सीट, 3 ते 4 सीट म्हाका दिसता मेळपाक आहा. ऑनरेबल स्पीकर सर, अरावंड 4 सीट, 3 ते 4 सीट मेळपाचें आहा. स्पीकर सर, तुमी ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी आमी सगळे जाण एक म्हाका दिसता कमिटी काडपाची गरज आहा. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टराक मेळोंक जाय ह्या संदर्भान. प्रायम मिनिस्टराक मेळपाची गरज, आनी प्रायम मिनिस्टर 100% हेचेर सोल्युशन हाडटलो. हे बेगीन कशें जावचें पळय तें. म्हणजे सेन्सस 2011 पासून सेन्सस आमी घेत जाल्यार हें जाता. 2011 सेन्सस घेत आमी, जी 2011 सेन्सस कितें म्हणटा, कितले
हे आहात तेंचे कडेन नंबर्स आहात तेचेर पासून म्हाका दिसता आमकां 3 सीट मेवतले आनी 26 घेत जाल्यार 4 मेवतले. स्पीकर सर, म्हाजे हिसपान ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान हें एक्सपर्टायट करपाची गरज आहा. वील इज देर 100% ह्या ऑगस्ट हावसाचो सगळ्या मेंबराचो इंटेन्शन आहा की हें जावचें म्हणून. हें जावचें जाल्यार उरता कित्याक? आनी म्हाका दिसता ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर 100% आयज जो निमणो आन्सर दितलो हेचेरूच दितलो की वील इज देर, देन वी वील हॅव टू गो अँड परस्यू इट टू सी दॅट 2011 सेन्सस जो आहा जो तो आतां लागू करीत जाल्यार आमकां हे 100% रिजर्वेशन बेगींतले बेगीन मेवतले जे डिमांड आहा पळय तो. थँक्यू स्पीकर सर. स्पेसिफीक रिलाक हांवें एक लेटर बरयलें युनियन लॉ मिनिस्टर किरण रिजूक की अशें अशें हें जावचें आनी सगळे लिगल केस हांवें ती पुट अप केल्ली. कांय रिप्लाय ताजो आयलो ना. एज अ फॉलोअप हांवें एक RTI घाली, आमच्या पक्षान एक RTI घाली की अशें अशें लेटर गेल्लें ताजें कितें जालें काय म्हणून. स्पीकर सर, म्हाका रिप्लाय आयलें की असलें लेटर तुवें धाडूंकूच ना म्हणून. आरे हांवेंच लेटर धाडलां, हांवेंच RTI घाली, म्हाका रिप्लाय आयली तुज्या ना ना आतां फुडें सांगता. हें जालें वयलें इंजीन, आतां सकयल्लें इंजीन पळय. आज अनस्टार्ट LAQ आहा म्हजो. आज ते रिप्लाय कितें दिल्या, द गोवा स्टेट लेजिस्लेटिव्ह असेंब्लीज constituency seats will be reserved for ST community as per delimitation process after year 2026 census is conducted. If अरे स्पीकर सर, आता इतले सगळे उलोवन आयचे दिसा पण आज हांवें तो इश्यू काडूना कित्याक आन्सर पयलीं दिला आसतलें म्हणून. कित्याक 7 तारखेक आमी मेळ्ळा ताजे पयलीं हें आन्सर रेडी जालां आसतलें. सो मे बी तें एक ब्युरोक्रेटीक हाजे खातीर आयलां म्हणून. पूण आज अशें दिसता की दोनूय इंजिनां कम्युनिटीची फकाणां सांगता पळय न्ही, इट इज अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया 332 रिजर्वेशन ऑफ द ते सारकें आहा रे, बरोबर आहा तें सगळें सारकें आहा. पूण तुका मेळटकर सगळो पिक्चर चेंज जाल्लें ते पडते तेच कशें जावंक शकता? आन्सर पयलीं केल्लें आसतलें बिफोर 7. स्पीकर सर, लास्ट असेंब्ली ह्या हावसान जेन्ना गणेश गांवकर सरान जें प्रायवेट रेजोल्युशन हाडलेलें तेन्ना CM सरान सांगलेलें की आमी जे फूल डेलिगेशन घेवन पार्टी डेलिगेशन वो आमी 4 जे आमदार आसा ते घेवन दिल्ली मिनिस्टराक मेळपाक वयतलो म्हणून. पूण आयज पासून म्हाका दिसता 6 म्हयने जाले आयज पासून मिनिस्टरान दिल्ली डेलिगेशन घेवन वचोंक ना. जेन्ना हांवें एक स्टार क्वेश्चन LAQ स्टार क्वेश्चन घातलेलो तेन्ना जेन्ना हांवें विचारलें स्टेप टेकन बाय द गव्हर्मेंट इन द रिस्पेक्ट ऑफ डिसिजन टू टेक द डेलिगेशन टू दिल्ली टू मीट द सेंट्रल मिनिस्टर. द आन्सर असो येयल्लो, द डेलिगेशन will taken in the Delhi as a per convenient date given by center. Sir, म्हाका रिक्वेस्ट आसा जाता तितले बेगीन 6 म्हयने जाले अजून आमकां तुमी डेलिगेशन घेवन वचोंक ना. म्हाका हांव जाणा लास्ट टायम जेन्ना आमचे इंडियेचे प्रायम मिनिस्टर येयल्ले तेन्ना एक आमचे मोदी सरान एक स्टेटमेंट केल्लो जी आमी जी गॅरंटी दिता अशी गॅरंटी म्हूण आमकां दिली. तशेंच हांव मागता आमच्या CMा लागीं एक आमचे ST भावाक लागून एक डेलिगेशन घेवन वचोन जे आमचे ST भाव भयणां जी आसा ती इतलीं वर्सां 20 वर्सां सुमार जालीं जे आमी STक लागून आमी जे आमचे रिजर्वेशन चार्ज मेळपाक जाय ते आमी डिमांड करता. पूण आयज पासून हे रिजर्वेशन आमकां मेळोंक ना. जाता तितले बेगीन CM सरान जे आमकां डेलिगेशन घेवन दिल्ली वचोन जे आमचे सेंट्रल मिनिस्टर आसा ताका घेवन आमचे सगळे जे आमचे लिडर आसा ताका घेवन दिल्ली वचपाक आनी जाता तितले बेगीन आमकां हें रिजर्वेशन मेळपाक जाय. स्पीकर सर, 2011 हे सेन्सरा प्रमाणे आमकां जे पॉप्युलेशन 10.23% जे आमचे पॉप्युलेशन आसा ते आमचे जे रायट आसा कॉन्स्टिट्युशन जे रायट आसा जे आमकां 4 जे रिजर्व ST असेंब्लीक आमकां गोवा असेंब्लीक आमकां एक रिजर्वेशन मेळपाक जाय ते आजून पासून मेळोंक ना. जाता तितले बेगीन आमकां मेळून दिवपाक जाय. हांव जाणा जेन्ना आमचें रिजर्वेशन जालें जावं विलेज पंचायत जावं ZP
जावं म्युनिसिपालिटी जेन्ना ती आमकां मेवली पूण जी आमकां एसेंब्लीक मेळपाक जाय ती मेळोंक ना. स्पिकर सर, आमकां हालींच आमी पळयता नॅशनल पार्टी कितले नॅशनल पार्टी आसा. आमच्या गोंयांत 2 MP आसा, जावं एक राज्यसभा आसा, जे आमकां केन्ना जे आमचे ST भाव भयणांक जे आमचे लिडर आसा तांकां केन्नाच आमकां कोणेच एक रिप्रेझेंटेशन वो एक कॅन्डिडेट म्हणून आमकां केन्ना दिवंक ना. हांव मागता हें तर जावंक ना, एटलिस्ट तर आमकां हें आमचें जे ST रिजर्वेशन मेळपाक जाय तें तर आमकां मेळपाक जाय. हांव मागता जाता तितले बेगीन आमकां CM सरान ST रिजर्वेशन दिवचें म्हणून. स्पीकर सर, फ्रॉम 2003 आसून आमचे ST भाव तेंचे कॉन्स्टिट्युशनल रायट आहा ते झगडटा. अरावंड 12 डिमांड्स कितें आहले तेंचे, आनी ते 12 डिमांड्स थोडे झगडोन जीव पासून दिवन थोडे फुलफील जाले, पूण मेन रिजर्वेशन पॉलिटिकल रिजर्वेशन तेंचो जालो ना. आयज आमचे ST लिडर असेंब्ली भायर येयलो आय, तेजे भाशेन आख्खे ST पॉप्युलेशन आहा, कम्युनिटी आहा, ती आयज आमकां चोयता. आनी तेंचो रायट, आमची ड्युटी, तेंचो रायट कितें आहा तो ताका दिवपाचो. थँक्यू. म्हणजे मुखार हांव एक म्हणटा की ह्या विशया संदर्भात हांगा विधानसभेक रेजोल्युशन पास जाल्लें आसा. पयर मोर्चा वेळाचेर तुमी कमिटमेंट दिल्लें आसा. त्यामुळे म्हाका दिसता हो विशय आसा न्ही, टॉप प्रायोरिटीन तुमी व्हरचो अशें म्हजें स्वताचें मत आसा. उलया तुमी. स्पीकर सर, हांव जस्ट पयलीं थोडोसो म्हणजे थोड्या जाणांनी जें सांगलें पळय न्ही, आमी आत्ताच लेटर केल्या बीन म्हणून, हांव थोडोसो रेफरन्स तेंच्या समोर दवरता. आमकां गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री ऑफ द लॉ अँड ज्युडिशरी लेजिस्लेटिव्ह डिपार्टमेंट हें हांच्या कडल्यान लेटर 5 फेब्रुवारी 2021 हें येयल्लें आसा. ताज्या उपरांत इलेक्शन कमिशन ऑफ द इंडिया 23 जून 2015 हाजे कडल्यान लेटर येयल्लें. सेम थींग आमी करस्पॉन्डन्स जो आहा पळय न्ही हो कंटिन्यूअस आसा. इट इज नॉट नाव ओन्ली. ओके, 6 जुलय 2023 परत मिनिस्ट्री ऑफ लॉ अँड ज्युडिशरी. ओके, ते जालें. आनी रिसेंटली ताज्या उपरांत हाज्या पयलीं आमी जे लास्ट करस्पॉन्डन्स केलां, ओके, 15-20 24/5/2023 ओके, हें लेटर जें आसा रिजर्वेशना खातीर केल्लें आसा. 28 जुलय 2023 आतां 7 फेब्रुवारी 2023 7 तारखे दीस केला. 7 तारखेकूच आमी आयल्या तुजे म्हऱ्यान. हय. सो तें ताजे मागीर पसून केलें म्हणून आमी तुका फॉल्ट करना. पॉयंट इज आमी आज कितें तरी एक्सपेक्ट करताले. येस स्पीकर सर, आमी जशें कंटिन्युअस डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करप आनी डिलिमिटेशन कमिशन जें आसा पळय न्ही तें सेन्सस 2001 हें कन्सिडर करून आतां पर्यंत ताज्या उपरांत सुद्दां जम्मू अँड काश्मीर म्हणत किंवा आसाम म्हणत किंवा बाकीच्या स्टेटींनी ही 2001च्या सेन्ससाच्या नुसार दिल्या. आनी 2001 आमकां ट्रायबल रायट्स मेळूंक नाशिल्लो म्हणून आमकां आजून पर्यंत मेळूंक ना. हो विशय कंटिन्युअसली सगळ्यांनी जो सांगला, आमी स्वता ह्या हावजात रेजोल्युशन पास केला. आमी पॉलिटिकली बी हो विशय जो आसा आमच्या पॉलिटिकल पार्टी कडेन फॉलोअप करीत आसा. ताज्या भायर आमी ट्रायबल मिनिस्ट्री कडेन लेजिस्लेचर थंयसरूय बी कंटिन्युअसली फॉलोअप करीत आसा. हांव आयच्या घडीक म्हणजे 7 तारखे दीस विजय सरदेसाय आमदार हांणी इनिशिएटिव्ज घेतलो आनी आमचे ट्रायबल लिडर्स जेंच्यांनी हे एजिटेशन्स केल्ले तांकां घेवन म्हाजे कडेन आयलो. ताज्या उपरांत सगळ्यां कडेन डिस्कशन्स जाले आनी डिस्कशन जाल्या उपरांत हो सगळो विशय जो आसा कंटिन्युअसली हांवेनूय बी ट्रायबल मिनिस्टर्स आनी होम मिनिस्टर्स ह्या दोगांय कडेन विशय केला आनी तांच्यांनी म्हटलां त्या प्रमाणे 16 तारखे दीस स्पीकर सर हाजें जें आहा पळय न्ही आमी 16 तारखे दीस टायमिंगूय फिक्स केला फॉर ट्रायबल मिनिस्टरा कडेन. आनी वेळ पडलो जाल्यार हो ट्रायबल मिनिस्टर आनी होम मिनिस्टरा कडेन दोगांय कडेन विशय 16 तारखे दीस मिटींग जातली. म्हाजें म्हणणें आसा की बाकीच्या MLA म्हणजे ट्रायबल आमदारांक आमी आफयतात, बट ताज्या भायर बाकीच्या कोणाक जर म्हणजे तो एसोसिएशनांतले तेंच्या एखाद्या दुसऱ्याक आमी ह्या बरोबर व्हरता डेलिगेशनांत. आनी जर आमदारा पैकी जर कोण येवपाचो आसत बाकीचो तांकांय बी हांव इनवायट करता. बट एक गजाल हांव स्पीकर निश्चित सांगता, आमची भावना आसा की ह्या ट्रायबल कम्युनिटीक जे रिजर्व सिट्स मेळपाक जाय तांच्या पर्संटेजी प्रमाणे इट इज अकॉर्डिंग टू द सेन्सस 2011 मेळूं किंवा 2026, बट 27च्या इलेक्शनाच्या पयलीं 4 सीट या 4 सीट किंवा अकॉर्डिंग टू डॅट 3 सीट वॉट एवर द थिंग्स जो सेन्सस जातलो आनी अकॉर्डिंग टू डॅट जे मेळपाक जाय ताच्या खातीर 100% प्रयत्न आमच्या कडल्यान आसा. आनी परवाच्या मिटिंगेंत म्हणजे आमी एक डिमांड केला की डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करा आनी डिलिमिटेशन कमिशन फॉर्म करपाक सुद्दां जरी प्रॉब्लेम आसत जाल्यार यू कॅन वर्क अ मेकॅनिझम की ज्या पद्दतीन प्रोसेस सुरू जावपाक जाय आनी हो प्रोसेस लोकसभेच्या इलेक्शना पयलीं सुरू जावचो
हो डिमांड आमी कंटिन्युअसली घातला. म्हाका खात्री आसा आमच्या मिटिंगेच्या मेळ्या उपरांत इट इज अ पॉझिटिव्ह चेंज जी आसा पळय हो प्रोसेस सुरू करपा खातीर एक स्टेप फुडें वयतली हाजी म्हाका खात्री आसा. आनी ताकाच लागून हांव जेंच्यांनी आयचो रिजोल्युशन मांडला त्या खातीर ट्रायबल कम्युनिटीच्या बद्दल तुमकांय आदर आसा, तुमकांय दिसता, तशें आमकांय बी दिसता. म्हणून फाटल्या असेंब्लीनूय आमच्या आमदार बाब गणेश गांवकर हांच्यांनी हो रिजोल्युशन मांडलेलो. हांव ह्या हावजा समोर एक निश्चित रित्या सांगता की 27च्या विधानसभेत हे रिजर्वेशन हे मेळटलें म्हणजे मेळटलें, 100% मेळटलें. डबल इंजिनचेंच सरकार जें आसा पळय न्हू हे रिजर्वेशन दितलें हे फ्लोर ऑफ द हावस परत एकदा सांगता. आनी ताका लागून ज्यो स्टेप्स घेवपाक जाय कंटिन्युअसली म्हणजे 16 तारखेचे मिटिंग आसात किंवा कंटिन्युअस हेन्स फोर्थ कंटिन्युअसली तुमी आसात, बाकीचे आमचे ट्रायबल आमदार आसा, मिनिस्टर आसात, बाकी हांकांय घेवन हो विशय रिजॉल्व करपा खातीर आमचें सरकार कटिबद्ध आसा. आनी निश्चित रित्या आमच्या ट्रायबल भावाक न्याय मेळोवन दितले एक हांव सांगता. 16 तारखेच्या मिटिंगेक स्पिकर सर बाकीचे कोण आसत जाल्यार आयदर म्हाज्या कडेन तेंच्यांनी आपली आमदार म्हणून कोण जर येतले आसत त्या मिटिंगेक जाल्यार 16 तारखे दीस मिटिंगेक तेंच्यांनी आपलें नांव दिवचें आनी डेफिनेटली विशय पॉझिटिव्हली मांडून एक स्टेप फुडें वचपाच्या नुसर आमचो प्रयत्न आसा. लक्ष वेधी सूचना श्री मायकल लोबो दिले न्ही रे सगळें केली फुडें कॉल केली. मायकल लोबो. मायकल Speaker, sir. Fear and anxiety in the minds of the traditional dwellers, that is fishermen staying in the coastal belt of Goa, right from Arambol Keri till Kankon, even tumcha bagan, Speaker, sir. Local inhabitants of the coastal belt, since they have received various inspection notices, show cause notices, demolition orders from Goa Coastal Zone Management Authority, from village panchayats for their residential houses, restaurants, guest houses, shops, their livelihood of the traditional dwellers, that is fishermen, local inhabitants, are at stakes. The steps government intends to take to help people staying within 500 meters of the high tide line within the state of Goa. Speaker sir, with your permission, may I be allowed to place this answer of mine on the table of the House? Because I think the answer has been circulated to everybody. Central government resolution to the House. They did not cover any of those papers and So, you all please speak. Speaker, sir, I am standing before this august house to speak for the traditional dwellers, to speak for those people who are staying on the coast for many, many years. Speaker, sir, जे आमचे ट्रेडिशनल ड्वेलर्स आहात ते फिशरमॅन आसूं, टॉडी टॅपर आसूं, वेगवेगळे हितूंतले ट्रेडिशनल ड्वेलर्स आसूं, इवन म्हाका दिसता कितलेशेच तुमचे बागान हे लोक रावता. स्पिकर सर, ह्या लोकांनी धाकटुली घरां आपली बांदलेली, तेजे सायडीक खोप आसली आनी कितलेच भाशेचे ते धंदे करताले. तितून धाकटुले केरोसिनाचे शॉप आसले, तितून भितर धाकटुले दुकान आसले जे ग्रॉसरी शॉप विकताले, कोण चाव विकताले, कोण रेस्टॉरंट चलयताले. आनी तेजे उपरांत 1970 स्पिकर सर, 1970चे उलयता हांव. 1970सांसून आमचे गोंयान हिप्पी म्हणून येयले, हिप्पी इज्रायल, बाकीचे सगळे युरोपियन आनी दुसरे कंट्रीचे लोक. आनी हे लोक तेंचे शॉपांनी बसून ते चाव पिवप, जेवण जेवप, आमचे गोंयचे जेवण जेवप. थोडे जाण तितून दुसरे वेगवेगळे जेवण तांकां दिवन घालप, तितून ती रेस्टॉरंटां स्टाफ जाली, तितून तावेर्न जाले. आदीसून पुर्तुगेज काळानसून तावेर्न आसले, बार. आनी हे बार्राची स्लोली वाडोन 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 थिंगा ते खोपीन थोड्यांनी नोये घातले आनी ते रेस्टॉरंटां केली. आनी हितून आमचे जेन्ना जे फॉरेनर जेन्ना हे स्टेटीन येयले आमच्या, जे हिप्पी म्हणटा पळय ते आमी, ते तेंचे रुमांनी रावपाक लागले. म्हणजे घराचे सायडीक जे तेंच्यांनी रूम काडले तितून ते रावपाक लागले. स्पिकर सर, हे रूम कोल्ले, हे रूम पक्का रूम विथ वयर सगळे टायल घालप आनी बाकीचे सगळे म्हणजे नोयांचे रूम आसले त्या टायमार. आनी स्लोली जेन्ना ट्युरिजम वाडले गोंयान स्पिकर सर, तेन्ना ह्या आमच्या लोकल लोकांनी तांकां स्लॅब घातलो. पंचायतीचे परमिशन घेतले, वर्बल घेतले, थोड्यांनी रिटर्न घेतले. आनी
ते स्लॅब घालून ते आपले बिझनस तेंच्यांनी वाडयले. म्हणजे कोस्टल इनहॅबिटंट जो फिशरमॅन आहलो, जो टॉडी टॅपर आहलो, जो आनी कसले बिझनस करतालो, तेणे ट्युरिझम एक्टिविटीन हात घातलो. कित्याक त्या टायमारसून ते ट्युरिस्ट येवपाक लागले. हांव उलयतां 1991ची गजाल आनी 1986 जेन्ना CRZचे गायडलायन्स फॉर्म जाल्ले 1986, कोस्टल रेग्युलेशन झोन गायडलायन्स वर फॉर्म्ड इन द इयर 1986. कोणाक खबर ना गोंयान. 1991 रेग्युलेशन येयले. CRZ हे आमचे कोस्टल रेग्युलेशन झोन नोटिफिकेशन येयले आनी 1991 थिंगा ते रुल्स येयले. कितें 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 करूंक जाता, कोणें करूंक जाता आनी हो कोस्ट कसो सांबाळपाचो आनी जनरेशन नेक्स्टाक दवरपाचो, इको फ्रजायल कोस्ट आनी सगळे बाकीचे खूब ते नोटिफिकेशन 91चेर सगळे बरयल्ले आहा. स्पीकर सर, हांव कितें म्हणूंक सोदतां की हे जे ट्रेडिशनल ड्वेलर्स आमचे आहा, जे फिशरमॅन आहा, जे सगळ्यांक हिंगा लागता, हिंगा की सगळे जाण जे आमदार आहा तांकां सगळ्यांक लागता, तांकां आयज आतां 1991 नोटिफिकेशन जालें, 2011 जालें, आतां 2019 येवपाचें आहा. हितून सगळ्या कडेन बरयल्लें आहा स्पीकर सर ते नोटिफिकेशनान ट्रेडिशनल ड्वेलर्स जे आहा तांकां राखपाक जाय, तेंचे बिझनसीसूय राखपाक जाय, तेंचे एक्टिविटीज जे कितें वेगवेगळे एक्टिविटीज करतात ते राखपाक जाय. आमी वी आर नॉट हियर टू कम अँड सपोर्ट एनीबडी आउटसायडर. आमी इनसायडर आउटसायडर करूंकूय येवंक ना हिंगा. आउटसायडर म्हणजे कितें, कोणें आनी आतां कोणें कितें बांदलां आनी ते तुजे कडेन हेल्प मागता, आमी तांकां हेल्प करूंक येवंक आमी हिंगा येयल्या. ट्रेडिशनल आमचे गोंयकार कोण आहा, मूळ गोंयकार जे कोण आहा तेंच्यांनी घरां आपली त्या टायमार वाडयल्ली, पूण तेंच्यांनी परमिशन्स घेवंक नासली फ्रॉम. आतां कोण परमिशन मागता, GCZMA परमिशन मागता, आमचे कडले परमिशन आहा, कोण आनीक मागता TCBचे परमिशन आहा, कोण मागता तुजे कडेन PWDचे परमिशन आहा, कोण मागता तुजे कडेन हें लायसन आहा. ती लायसनां तेंच्यांनी घेवंकूच ना. तेंच्यांनी परमिशन घेतले पंचायतीचे, कित्याक तेंचे कडेन कोणा कडेन हावस नंबर आहा, हावस टॅक्स रिसीट आहा, कोणा कडेन रिपेर परमिशन आहा पंचायतीचे, कोणा कडेन इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन आहा बिफोर 1991, कोणाचे वॉटर कनेक्शन आहा, कोणाचे बार लायसन आहा, कोणा कडेन ट्युरिझमाचे गेस्ट हाऊस लायसन्स आहा, NOC फॉर गेस्ट हाऊस आहा, कोणा कडेन एक्सायजाचे परमिशन आहा. तेचे भायर खूब जाणां कडेन आमच्या लोकला कडेन दुसरी परमिशनां ना. स्पीकर सर, हांवें कॉलिंग अटेन्शन कित्याक हाडलां? ओन्ली फॉर वन रिजन, दॅट all these people, all the government agencies suddenly have issued notices because somebody has gone in the High Court. Speaker sir, जेन्ना कोण एकटो मनीस हायकोर्टान वयता आनी सांगता की हे सगळे वस्तू इलिगल, हे सगळे वस्तू जे बांदल्या, हे सगळे जी घरां एक्सटेन्शन जाल्ली आहा, गेस्ट हाऊस बांदलेले आहा, रेस्टॉरंट्स बांदलेले आहा, हे सगळे इलिगल. कोणे तरी एक धाकटुलें शॉप बांदलें आनी तितून आतां सुपर मार्केट म्हणटा आमी ताका. आदी तें दुकान आहलें, आदी ते बुशारी माण आहलो, तेजें आयज सुपर मार्केट जालां. हे सगळे वस्तू इलिगल. जर आमचे लोकलांचे जेन्ना आमी म्हणटा डिपार्टमेंट म्हणटा इलिगल, तेन्ना सगळे जाण हें जाता, म्हणजे दे गेट एक्सायटेड, दे डोंट नो वेर टू गो, वेर टू रन, हूम टू गो टू. कित्याक GCZMA जेन्ना इश्यू करता डिमॉलिशन ऑर्डर, शो कॉज करता आनी डिमॉलिशन करता, दे हॅव टू रन टू NGT. NGT म्हणजे कितें? NGT म्हणजे तुजे कडेन मिनिमम 5 लाख आसपाक जाय पयलीं आदवोगादाक दिवपाक आनी स्टे हाडपाक. ते आमच्या लोकला कडेन ना. त्या खातीर हांवें ह्या सभागृहान आयज हें कॉलिंग अटेन्शन हाडलां. आनी स्पीकर सर, जो आमकां रिप्लाय दिला स्पीकर सर, तो सगळे रुल्स एंड रेग्युलेशन्स, हे रुल्स एंड रेग्युलेशनान आमचे गोंयकार फिट जायना. स्पीकर सर, त्या खातीर आमचो रिक्वेस्ट हा ऑनरेबल मिनिस्टराक की यू हॅव टू कन्सिडर, जेन्ना सुप्रीम कोर्ट कन्सिडर करता की उमके मनशाचें घर आहा आनी तेणें एक्सटेंड केला, देर इज अ प्रोविजन that these people can regularize their extended portion of the house. Ground plus one also is allowed. So why are we issuing continuously show cause notices and demolition orders to all these people just because High Court is sitting on your head? I know High Court is supreme, but finally your body is more supreme. GCZMA body is more supreme. The powers are vested to you by National Coastal Zone Management Authority. in तुमकां तो CRZ नोटिफिकेशन एमेंड करून सगळे दिल्ले आहा. 2011 आहा, 2019 आतां तूं हाडपाचो आहा. हांव इतलेंच मागता ह्या सभागृहा कडेन, सगळे मेंबर आहा हिंगा ऑफ दीस ऑगस्ट हाऊस, पीपल, नॉट ओनली, आय एम नॉट टॉकिंग अबाउट 5 and 10 people, I am talking about entire Jit Arolkal's constituency, more than 300-400
families. I'm talking about Sholim constituency, more than 500-600 families. Kalangut constituency, Bab Kedar constituency of that Coco Beach, everybody will be affected. If we all keep quiet today, South Goa, je Venziche aso, ani konache aso, even amcho Dr. Kalusache aso, Tuji aso, Soglanji, all these people are going to get affected. Our local people have to be protected. And all these provisions are there. We want to know which are the licenses you will accept, which are issued by the village panchayat and others, so that our people's houses can be regularized if they have extended more than what is there on the plinth. Je denche 1971 as a plinth, you all are asking on the survey plan. Survey plan is of 1971. Speaker sir, 1971 and jenna survey zala 71, 72, 73, 74. To survey plan acher thodanchi gora yong na, because some people have built in 1980s, 85, 88, 90. Inche kide. So माझो रिक्वेस्ट हा सभागृहाक की सगळ्यांनी मेळोन एक रेझोल्युशन घेवचें आनी हे सेंटराक धाडचें आनी जे कितें एक्टिविटी CRZ नोटिफिकेशनाचेर बरोवंक ना ती आमकां तेंच्यांनी दिवची. एक्टिविटी म्हणजे कितें पार्ट कमर्शियल म्हणजे ट्रेडिशनल इनहॅबिटंट ऑफ द कोस्ट जेन्ना आपल्या घरान रावता आनी घराच्या सायडीक धाकटुलें ताणें गेस्ट हावस बांदला तेका तो धंदो करूंक ताणें दिवचो अशें तें नोटिफिकेशनान येवपाक जाय. हे आमी करून हाडपाक जाय. डबल इंजीन जेन्ना आमी म्हणटा सरकार हिंगाय आहा तिंगाय म्हणून आमचेच लोक आहा आनी जी ऑथॉरिटी बसल्या ती लोकलांक त्रास करूंक बसोंक ना थिंगा. National Coastal Zone Management Authority is also sympathetic to the local Goans or local people staying in the coast. So they are also going to allow the businesses of the local people to continue. It need not be only fishing. Fishermanacho burgo fishingut korcho म्हणून हुंचरूच बरोवंक ना. म्हाका दिसता we need to be more sympathetic. We need to be more positive towards the traditional inhabitants of the coast, and we need to give them justice. And to give them justice is to regularize their houses within the coastal regulation zone, within 200 meters and within 200 to 500 meters of the high tide line. जी कोणाची घरां आहा ती सिम्प्लिफाय करा प्रोसिजर. म्हाजो इतलोच रिक्वेस्ट आहा ह्या सभागृहाक, सिम्प्लिफाय करा प्रोसिजर आनी ती घरां रेग्युलरायज करा. आनी जे कितें इवन इफ सम पीपल अर्लियर आतां तुमी म्हणटा 33%, सम पीपल हॅव बिल्ड 40% अर्लियर ते बांदला तेणी आतां तेजेर स्लॅब घातला आसतलो. आतां स्लॅब घालता पळय तेन्ना परमिशन तेणी घेवंक ना, कित्याक दे आर स्टेईंग ऑन द कोस्ट. थोडे तेंचे देअर पेरंट्स डीड नॉट नो what is the procedure, how to get the passing done. No, that time there was no CRZ also. 1991 and notification येयला. कितलीशीच घरां अशी स्लॅबाची आदीच ना. आतां रिपेर केल्या तेणी, रिनोवेट केल्या, बरी केल्या. आतां ती बरी घरां कोण म्हणचो ना हे फिशरमॅनाचें घर म्हणून, पूण ते एक्चुअली फिशरमॅनाचें घर. स्पीकर सर, this August House should understand, and especially the minister who is also staying on the coastal belt, he knows the problems of the coastal belt. Speaker sir, you also know the problems of the coastal belt. So we need to be very sympathetic and look towards positive thinking and see that all these houses get regularized. Thank you, Speaker. सर खूप जाण उलोवपाचें सांग, थोडे स्पेसिफिक जे की Speaker sir, I rise to support the calling attention and the issues raised by Michael Lobo. स्पीकर सर, एक खरी खबर आहा हातून. मायकलान तें घाला की सगळ्यांक नोटीसी आयले ते फिशरमॅन, ते कास्ट सर्टिफिकेटान फिशरमॅन OBC कम्युनिटीचे आहात. आतां तांणी बांदलें कितें, वॉट इज लिगल एंड वॉट इज नॉट एक्स्ट्रा लिगल, एंड वॉट इज द सोल्युशन टू दॅट. स्पीकर सर, मंत्र्यान जे रिप्लाय दिला तातूंत तो म्हणटा की माय गव्हर्मेंट इज सिम्पथेटीक टुवर्ड्स दीस ट्रेडिशनल कोस्टल कम्युनिटीज and hence it is endeavored to prepare a comprehensive plan in consultation with the stakeholder. So Speaker sir, I don't want to doubt the intention of the government. Government is very clear, they are coming on record saying we are going to do it in consultation with the stakeholder, which means that the government is also not aware what to do. And it is not his fault. It is not his fault because the laws don't allow you to do that. The point is, this whole issue has come up. Those people also met me in big numbers. Issue has come up because of the crab mentality of Goans. Let us face the situation first.
हें जें हरमल बिरमल जें जालां तें इज बिकॉज एकल्यान केस घाली ताणें काडून दुसऱ्यांचें लायलें आनी सगळ्यांचें लायलें आतां सगळें काबार चल मोरया म्हण सगळेंच हें जावन इफेक्ट कोणाक जाता एक इट इज हीज पोर्टफोलियो बट इट एफेक्ट्स टुरिजम and the way the people are going to do those surveys police घालून it looks like emergency is on धरूंक आयल्या सगळ्या आतां हें उडयता तुका भितर आनी ते येतात कोण ते येतात सारके सुशेगाद दे आर ऑल पार्टी गायज they don't want police outside their room 10-15 police coming there so it is creating a panic reaction so speaker sir आमी म्हाका दिसता we have to think a little out of the box because the box will teach us only the law and the law is not in our side we're going by the circumstances opening it up and making a comprehensive new plan is the solution but I don't know how far you will be able to accommodate and how many people you are going to accommodate one is what Michael Lobo is suggesting is coastal homestays तूं homestay म्हणटा पळय रोहन आतां तो म्हणटा तें कितें coastal homestay in other words I was a fisherman I built 2 rooms I put up a restaurant and I'm doing a homestay. I'm also staying there and I'm also making people stay there. So this is, you'll have to come around this by creating this concept of a coastal homestay. Speaker sir, एक अशें जाता की हांवें आयकलां आनी हाजेर दिसता की वी आर गोइंग टू मेक अ सर्वे म्हणटा तो द सर्वे फॉर आयडेंटिफायींग द फिशरमॅन्स हावजीस आतां हांवें आयकलां ही सर्वे करपाचें आहा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड आनी कशी करपाचें आहा ड्रोन सो वयल्यान वतलें and ती सर्वे जातली म्हाका समजना कितें तें सो हू इज रनिंग युअर डिपार्टमेंट स्पीकर सर एनवायरमेंट मिनिस्टर हॅज टू आन्सर मी वेदर पोल्युशन कंट्रोल इज अबव द CRZ ऑथॉरिटी हें चल्लां कितें तुमचें वयल्यान हें येवन काडटले कोण फिशरमॅन म्हणटा ना स्पीकर सर ही हॅज टू क्लॅरिफाय ऑन दीस पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड कॅनॉट डू सच टायप ऑफ थिंग्स की ड्रोन सर्वे आमी करतले आनी कितले नुस्तेकार आहा ते आमकां कळटलें ड्रोनाक स्वप्नां पडटलीं तसले स्वप्नां पडपाचे ड्रोन बी मेळटा रोहन वूड नो IT मिनिस्टर हांवें तरी आयकूंक ना स्वप्नां पडपाचे ड्रोन आसता म्हणून ते तुमी बी नवे काडटा जाल्यार पळोवया स्पीकर सर हे बोळान आनी खंयचो धंदो बी स्टार्ट करूं नाकात हातून फक्त ते जे आमचे नुस्तेकार भाव आहात ज्यांनी डायवर्सिफाय केलां बिकॉज द गव्हर्मेंट हॅज मिसलेड देम दॅट यू ऑल डायवर्सिफाय नुस्तेंच करनाकात हॉटेलां करा हें सरकारानूच सांगिल्लें तांकां तांची शेक सक्सेसफूल जाली म्हणून गोंयान टुरिजम सेट जावपाक लागलें म्हणून आमी रोहन कवट्याचें ते आयडियल शेकाक ओपोज करताले कित्याक तूं तांकां आयडियल कितें सांगनाका तांणी पयलीं केलां म्हणून दॅट वॉज द आर्ग्युमेंट देन बट द प्रेझंट आर्ग्युमेंट स्पीकर सर is that we have to look at it holistically. Minister is aware, but in the bargain, don't start a new business of drone surveys and somebody else only doing something else. हे अशें जावंक जायना तांचे पयलें हित आमी चिंतूंक जाय आनी ज्युडिशरी कडेन अप्रोच जावंक जाय की बाबा यू ऑल आर ऑल्सो गोवन्स यू ऑल कॅनॉट डिस्ट्रॉय अस दिस हॅज टू बी द लार्जर व्यू. Speaker sir, I'm here to support the calling attention moved by Shri Michael Lobo. Sir, आमचेच constituency around 500 लोकांचे वयर लोकांक आमच्या सगळे रेजिडेन्शियल लोकांक नोटिश्यो येयल्या सर एंड इन कंटिन्युएशन विथ वॉट बाब विजय सरदेसाई हॅज सेड सर्वे ड्रोनार जावंक फावना सर सर्वे हॅज टू बी प्रॉपर ऑन सायट येवन तेंचे कितें डॉक्युमेंट्स आहा दॅट हॅज टू बी टेकन इन टू अकाउंट दे आर ऑल पॅनिकींग रायट नाव दे इज ऑल पॅनिक सिट्युएशन in my constituency as far as Anjuna Kaiswa Vagotar area is concerned. So what documents exactly you are going to take to please give a sympathetic ear to them. You know, they are locals. आमी परते सांगतात आमी कोण outsiders येवन हांगा रेस्टॉरंटा घालून बिचार पावल्या तेंचे उलोवपाक येवंक ना. We are come here to request the Honorable Minister and the CM की आमच्या ह्या गोंयकारांक तुमी सिंपथेटीक इयर दिवचे आनी कसले डॉक्युमेंट्स तेंचे कडेन हावस टॅक्स रिसीट आहा तेंचे कडेन 1991 पयलींचे वॉटर कनेक्शन्स आहा इलेक्ट्रीक कनेक्शन्स आहा सो प्लीज गिव अ सिंपथेटीक इयर एंड बिकॉज द हायकोर्ट इज रायट देर एंड दे डोंट नो वेर टू रन सो माय ओनली रिक्वेस्ट with folded hand is to please do whatever you could do best for a Goan. Thank you, sir.
श्री वेन्सी वेगस. Rise in support of the calling attention tabled by Sri Michael Lobo. Speaker sir, I come from the coastal belt and good 23-25% of the coastal area is covered by my constituency. Right from Mobor till Kolwa, and the belt are there, Speaker sir. And we are inherited with these coastal fishermen villages. आमगे कोलवा फिशरमॅन विलेज आहा, मोबरार गोर आहाय, करमण गोर आहाय, केड्स गोर आहाय, मागीर तुगेले फातराडे गोर आहाय, बाणाले गोर आहाय. सो स्पीकर सर, इम्पॉर्टंट इज स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर. CRZ. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. स्पीकर सर, आमकां दिसलें एक दोनांक सोंपतलें म्हणून. बऱ्याच जाणांची शुगर सकयल देवंक लागल्या. एक तर तुमी अर्द्या वराचो ब्रेक घेवन सारके परत 2:30 चालू करा. ओके, नाल्यार जातलें कितें? सगळे जाण सिनियर मेंबर जेवणाक कोणाकूच वचूंक मेळना. नाल्यार अर्द्या वराचो ब्रेक घेवन तरी सारके येवया. हय, 2:30 परत येवया अर्द्या वरानूच. आनी परत 2:30 ते मागीर जाय जाल्यार 3:30 पर्यंत जाता जाल्यार जावं. आनी कितें करतले? 15 minutes extend करून कावा करून 15 मिनटां सोंपयता जाल्यार सगळ्यांनी सांगचें हांव. रेडी या. बिल मागीर हाफ एन आवर ब्रेक घेवप बरो. चल तर स्थगीत कर. 2:30 परत. सभागृहाचें कामकाज 2:30 पर्यंत स्थगीत करता.